हॅलो, एनसीडीएस कॉम्पिटिशनाचे पहिले स्पर्धक नार्वेकर आणि मुखार येवचे. हॅलो हॅलो, सेकंड पार्टिसिपंट अनैशा परब. सेकंड पार्टिसिपंट मुखार येवचे. हांव मागता सगळे मातशी सायडीक रावचे. आमी
कॉम्पिटिशनाक सुरवात करतात. जजेस, आर यू रेडी? हॅलो. हांव मागता सगळ्या पार्टिसिपंटां लागीं तांणी रेडी रावचे. तो ये केबल उबान के पास आएगा गाड़ी आने मरे. हॅलो. हांव मागता कॉर्डिनेटर्स, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाचे कॉर्डिनेटर्स त्यांच्यानी काउंटर बंद करून स्टेजी मुखार येवचे. कॉर्डिनेटर्स फॉर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन सविता आणि तुमची टीम फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाचो काउंटर बंद करून मातशे मुखार स्टेजी मुखार येवचे. गाड़ियाँ भितर आसता बॅटरी बी किती आठ बॅटरी ना बॅटरी काढ रे कॅमेरा बॅटरी ना ही घाल रे बॅटरी दोन्ही वादान दोन घाल हॅलो हॅलो. ग्रीन चेक केलं होतं ग्रीन बॉर्डर असते दिला डायरेक्ट कंटेस्टंट नंबर 3 अन्वी नाईक. कंटेस्टंट नंबर 3 अन्वी नाईक. स्टार्ट करू. हॅलो हॅलो.
आनी एक HDMI आउट तुगे बॅगा आहा नमस्कार नाका ना हाव मोगरे नल्ला पडपायला अरे किती हसतात नाका हाव बायल मनीस म्हणून नाकात हसू नाकात लोक म्हणतात हो का बायलाचो न्ही तर दादल्याचो पूण हांव म्हणटा बायल आसूं किंवा दादलो किती फरक पडटा म्हाका बायल मनीस म्हणून कमी समज नाकात आयज बायला खंयच्याय कामाक फाटी ना आनी हो तर म्हज्या बापायलो वेवसाय आमगेर कोणूय चलो भुरगो ना पूण म्हाका म्हज्या बापायलो वेवसाय फुडें व्हरूंक जाय म्हणून हांवें काम करता आनी म्हाका हें काम करपाक कसलीच लज दिसना म्हाका आमचें दायज फुडें व्हरूंक जाय जशी थोडी बायलां ऑफिसा वचून घर खर्चा हातभार लायतात तशेंच हांव बीन घर खर्चा हातभार लायता जशी सकाळ जाता आनी सूर्य तापता तशें हांव माडार चडटा हांव माडार चडटा तेन्ना म्हाका सगळो वाठार दिसता आतां तर सरकार सुद्दां आमकां खूब आधार दिता आमकां सरकारान नाल्ला पाडपाक शिक्षीत केला आनी माडार चडपाक मशिनां सुद्दां दिला आतां तर हांव दिसाक 10 माडार सुद्दां चडपाक शकता पयसो सुद्दां खूब जोडटा हांव आतां तर हांव इतलें फामाद जाला की म्हाका लोक पयसुल्ल्यान फोन करून आपयतात 1 मिनिट हा फोन आयलो दिसता हा हॅलो पावले वाटेरूच आसा आय सायबा उलयत कितलो वेळ जालो खबरूच ना तुमकांय बी नल्ला पडपा जाय जाल्यार म्हाका फोन करात हा बरें चल्ले हांव म्हाका आनी 2 जाणांगेर नल्ला पडपा वचपा जाय बरें ते बरें करूं व्हेरी गुड सगळ्यांनी ताळ्यो मारूया कंटेस्टंट नंबर 2 अनैशा परब हॅलो असं बरें हॅलो
सगळ्यात मोठ्यान ताळो मारूया. फॅन्सी डेचा जजीसान नोट घेवची 2 मिनटं ब्रेक घेता. ऑफिशियल आमी देवाची विधी ते करतात. आमचे मध्ये आसात गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आणि मडगावचे लाडके आमदार आताचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत सर, तसेच गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष भाजपाचे श्री दामू नाईक सर. आमचे मध्ये आसात आमचे काउन्सिलर दिपाली सावळ, श्वेता लोटलीकर, ज्येष्ठ शिगम्याचे वांगडी बाब अरुण रायकर, अतुल वेल्लेकर, गणेश वेळी, सगळ्यांची नाव घेना. सगळे शिगम्याचे गडे आता तुमच्या मुखार प्रस्ताविक दिवली पेटून आणि दामबाबाचा आशीर्वाद घेऊन आम्ही शिगम्याची सुरुवात करतात. मागता शिगम्याची विधी सगळ्यांनी करची. स्टँड अहो तुम्ही पहिले हाल घालून सराकाने अमुक पहिले देवा फूल घालणी. श्री रामनाथ दामोदर महाराज की, श्री रामनाथ दामोदर महाराज की. श्री रामनाथ महाराज की, श्री रामनाथ महाराज की, श्री रामनाथ दामोदर महाराज की, श्री रामनाथ दामोदर महाराज की, श्री विठ्ठल सुखबाई की.
श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय। श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय। रामनाथ दामोदर महाराज की जय। श्री रामनाथ दामोदर महाराज की। श्री रामनाथ दामोदर महाराज की। दामोदर महाराज की जय।
तुम्ही चला लावता थंय मातशें ते कोऑर्डिनेट अरुण रायकर पारंपरिकरित्या शिगम्याची सुरुवात जाल्ली आसा. आमी परते वेशभूषा स्पर्धेक सुरुवात करता. सगळ्या स्पर्धकांनी नोंद घेवची. आपले सादरीकरण 1 ते 1.5 मिनटां भितर करचे. वेळाचे बंधन असल्या कारणान आयोजकांक कॉपरेट करचे अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता. आता पयले स्पर्धक जिविया नार्वेकर. जजीस प्लीज नोट contestant number 1 जिविया नार्वेकर. आता कंटेस्टंट नंबर 1 जिविया नार्वेकर. हांव मागता सगळ्या लागीं की मातशी जजीसां खातीर ग्राउंड क्लियर करचो. Judges, please note contestant number 1 जिविया नार्वेकर. हांव मागता पब्लिक जे हांगासर आसा तेंच्यांनी फक्त पार्टिसिपंट्स आणि पेरेंट्सूच सकयल राव. बाकी सगळे जाणांनी आमी बसपाची व्यवस्था केल्ली आसा ते बसून घेयात. हांव मागता जे पेरेंट्स आसात तेच हांगासर आपल्या भुरग्या बरोबर रावचे आणि सगळे पब्लिक जे आसा तेंच्यांनी आमी बसपाची व्यवस्था केल्ली आसा थंय बसून घेवप. तशेंच सगळे पब्लिकाक रिक्वेस्ट करता की हांगासर लाईव्ह चालू आसा. जे सबंद भारतभर आमकां मडगांव शिगमो उत्सव पळयतात तेन्ना कॅमेरा मुखार येवन डिस्टर्बन्स करचे न्हू. आता तुमच्या मुखार कंटेस्टंट नंबर 1 परफॉर्म करता.
सगळे आमच्या कुर्ता घातल्या व्हॉलंटियर्सांक हात जोडून रिक्वेस्ट आहा, जजीसाचे मुखार माशेचे मुखार कोणेच रावची न्ही. हंबल रिक्वेस्ट, जितले कुर्ता घालून आमचे व्हॉलंटियर आसात जजीसाच्या स्टेजीच्या मुखार आनी प्रेसाच्या स्टेजी मुखार कोणें रावचे न्ही. परत परत सांगपा लायनाकात. देव बरें करूं. हॅलो. हॅलो हॅलो. अडकरा मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलाय तनोहरि. मैं देवताओं का नहीं, मैं देवत का पक्ष लेता हूँ. जानते हो क्या है देवत? धर्म और सत्य के मार्ग पर चलना, मन में दया का व्यवहार रखना, दूसरों के साथ परोपकार करना और अपनी शक्ति सामर्थ्य का उपयोग संसार के कल्याण के लिए करना. गरुड़, तुमने सिद्धि प्राप्त करके भी धैर्य का परिचय दिया और मेरे लिए अपनी आप को पूरी तरह समर्पित किया. मैं इससे बहुत प्रसन्न हूँ. अनंत काल तक जब जब मेरी पूजा की जाएगी तब तब तुम्हारा वर्णन जरूर होगा गरुड़. गरुड़, आज तुम केवल मेरे वाहन ही नहीं बने. जिस प्रकार घंटी के मधुर स्वर कानों में प्रवेश कर सुख का अनुभव देते, वैसे आज भी तूने मेरे हृदय में प्रवेश किया. इसीलिए आज के बाद सदैव मेरे हर मंदिर में घंटी के रूप में आप ही विराजमान होंगे गरुड़. गरुड़, तुम्हारी तरह जो भी भक्त अपने आप को मुझे समर्पित कर देगा तो उसका कल्याण मैं सदैव करूंगा. थँक यू. सगळ्यांनी टाळ्यो मारूया. आता कंटेस्टंट नंबर 6 आराध्य सुरव. आराध्य सुर्वे. जजेस प्लीज नोट कंटेस्टंट नंबर 6. सगळ्या स्पर्धकांक एक कळवणी, जेणी रेजिस्ट्रेशन केल्ले आसा आणि ते हांगासर उपस्थित ना तेंका आमी डिस्क्वॉलिफाय करतले. जरी तर तुम्ही हांगासर खंय उपस्थित आसात आणि मुखार येवन आपले सिरियल नंबर वाईज रावचे. आता कंटेस्टंट नंबर 6 आराध्य सुर्वे. आम्ही छत्रपती शिवाजी महाराज. अरे, ज्यावेळेस घरी विचारतो कोण आहे दिवा, त्यावेळेस सह्याद्रीच्या कड्या कपाळावर आवाज येतो. इंद्रजिनी जंब पड वारू सुवंब पड रावण सतंब पड रघुकुल राय पौनबाई वापर शंभरती नापर शोधास्त्र बाबर राम विजय दावा रुबदंड पर सीता मृगुंड पर भूषण वितुंड पर जैसे मृगराजा तेज तवार सबर गंधाजी विकत सबर तेवरी चमन सबर ते शिवराज. जय भवानी, जय शिवाजी, जय शिवाजी, जय भवानी. मीच तो शिवाजीच्या स्वराज्याची स्थापना केली. मीच तो शिवाजीच्याने अफजल खानाचा कोथा बाहेर काढला. मीच तो शिवाजीच्याने शाहिस्तखानाची बोटे छाटली. मीच तो शिवाजीच्याने आया बहिणीची रक्षा केली. मी तर आत्म
एर्रा चक्रवाकडी जरी टाकली तर गय नाही करायची, गर्दन उठवायची. हर हर महादेव. सगळे ताळयो मारचे. अप्रतिम अशें सादरीकरण हांगा जाल्लें आसा. हांव मागता आयोजकांक लागीं की तुमी कृपया वेळाचें बंधन असल्या कारणान असले फोटो सेशन करचे न्ही. आता कंटेस्टंट नंबर 9 आराध्या कदम. हॅलो. व्हेरी गुड. सगळे ताळयो मारचे. नेक्स्ट कंटेस्टंट शिवजा नांडेकर. यशोदा मायेचे वात्सल्य, तोंडात ब्रह्मांड खोपी, काना हाव गोपी वांगडा रास लीला करपी, गोपीचे लोणी चोरून खावपी, नटखट माधव चोर हाव, गोवर्धन पर्वत एका बोटार उबारपी, राधेचो निस्वार्थ प्रेम फुलोवपी, मोहन हाव बासुरीच्या सुरात पूर्वा राखपी, श्री शक्तीची राखण करपी केशव हाव, कंस कालियासारख्या वाईट वृत्तीचो नाश करपी श्री कृष्ण हाव, श्री विष्णूचो अवतार सृष्टीची राखण करपी वासुदेव हाव, देव हाव, देव हाव. माझी सगळी रूपा आपणायात, सदा भितरले देवत्व जागयात. यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति उभारत, अभूतानां धर्मस्य तदात्मानं सुजामहम्. परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां, धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे, संभवामि युगे युगे, संभवामी युगे युगे. नंबर 13 आसमान फळदेसाय.
असुर ते तिकवांचा नाश व्हावा असं वाटतं का तुला? तुझे हे हित कदापि सफळ होणार नाही. नराधमा, तुला मिळाल्या वरदानाने तू उन्मत्त झाला आहे. तुला काय वाटतं या जगात तुझा नाश करणारा कोणी नाही? लक्षात ठेव, तुला मिळाल्या वरदानाची होळी करण्यासाठी कृतिका पुत्र पार्वती नंदन कार्तिके कैलाश पर्वतावर अवतीर्ण झाला आहे. असं अधर्माने वागू नकोस. देवाला शरण ये, नाही तर तुझा विनाश अठार आहे. हम ब्रह्मास्मी. हम ब्रह्मास्मी. नेक्स्ट नंबर 15 युवान रेडकर. गाव झाला जागा सारा, उठा पांडुरंगा, उठा पांडुरंगा. नमस्कार माय बापानो, मी वासुदेव. मी श्रीकृष्णाचा दास आणि भक्त. माझ्या डोक्यावर ही मोरपिसाची टोपी, गळ्यात माळा, हातात चिपळा, बोटावर हरिनाम. बोला जय विठ्ठल जय जय विठ्ठल, जय विठ्ठल जय जय विठ्ठल, जय विठ्ठल जय जय विठ्ठल. पहाटेच्या वेळी मी गावोगावी फिरतो, भिक्षा मागतो. पण ती भिक्षा अन्नाची नसते, माणसांच्या चांगुलपणाची असते. हो, मी सर्वांना आशीर्वाद देतो आणि म्हणतो, धन पावलं पुणे लागलं, धन पावलं पुणे लागलं, धन पावलं पुणे लागलं. चला तर सगळे म्हणूया, वासुदेव आला हो, वासुदेव आला, वासुदेव आला हो, वासुदेव आला. सकाळच्या पहारी हरिनाम बोला, वासुदेव आला हो, वासुदेव आला. वासुदेव आला, वासुदेव आला. सुंदर सादरीकरण. नेक्स्ट कंटेस्टंट नंबर 19 कार्तिक कोरगावकर. हॅलो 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 हॅलो. जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम. मैं राम का भक्त, मैं राम का दूत, मैं अंजनी का लाल, मैं वायु का पुत्र हूँ, मैं संकट मोचन हनुमान में. ए लंकापति रावण, माता सीता को छोड़ दो, वरना तेरी मौत निश्चित है. मैं तुझे अभी मार सकता हूँ, लेकिन प्रभु श्री राम जी के आदेश नहीं है. मेरे मन में है राम, मेरे तन में है राम. बोलो जय श्री राम, बोलो जय श्री राम. अब मैं माता सीता को ढूंढने जा रहा हूँ.
माता सीता, मैं कुछ फल खा लूं, मुझे बहुत भूख लगी है। ये केला खा लेता हूँ। ये केला अच्छा नहीं है, दूसरा खाकर देखता हूँ। ये भी अच्छा नहीं है, तीसरा खाकर देखता हूँ। ये अच्छा होना ही चाहिए। ये भी अच्छा नहीं है। रुको, उधर एक अमरूद का पेड़ है, वहाँ पर फल तोड़ के मैं खा लूंगा। बोलो जय श्री राम, बोलो जय श्री राम। जय श्रीराम. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळ्यो मारूया. नाव किती? आरविता. आरवी. हरवी. कंटेस्टंट नंबर 16. हरविता. हेलो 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 हेलो. आदि शक्ति स्वरूपा देवी पार्वती, लगा ली पूरी शक्ति। जल स्थान न की देवी होकर भी आपकी प्रिय प्रकृति मुझे जकड़ने में असमर्थ रही। कदाचित आपने अपने शत्रु के बल को कम माप लिया। आपने अपनी शत्रु की शक्ति से मुंह फेर लिया। आपने अपनी शक्ति तो पूरी छोड़ दी, परंतु मैं और मेरे इस वाहन नागों ने आपकी शक्ति को शांत कर दिया। आपकी प्रकृति से, आपकी आंधी से लड़ गए हम। सिर्फ लड़े ही नहीं, विजयी भी हो गए। आपसे मनसा महादेव शिव की पुत्री होकर भी शिव का सब कुछ छीन लेगी। इतना ही नहीं, आपसे आदि शक्ति का पद भी छीनूंगी मैं मनसा आपके हर रूप को पराजित करने के लिए सज्ज है। अब आप सज्ज हो जाओ और मेरे इस अस्त्र का आकलन कीजिए। शिव की शक्ति और शिव के मध्य हार जीत होने का निर्णय होने दीजिए। देवी पार्वती, मैं महादेव शिव की पुत्री होकर भी उनकी पुत्री बन नहीं पाई, लेकिन शिव की शत्रु अवश्य बनूंगी। मैं मनसा आपके शिव की शक्ति और भक्ति को इस धरती से मिटा दूंगी, विनाश कर दूंगी संसार का मैं। आज तुम किसी भी अस्त्र का प्रहार कर ले पार्वती, आपका वो अस्त्र मेरे इस रुद्र रूप के सामने फीका पड़ जाएगा। अब आप सज्ज हो जाओ और मेरे इस अस्त्र का प्रहार सहने के लिए सज्ज हो जाओ। सावधान हो जाओ पार्वती। Judges, please note, horse law contestant number 16, no? 16, Arvi. So, आता next contestant number. नाका त्याचं घे. नंबर घे. Sprova, contestant number 30, no? 30. Contestant number 30, judges note. 11, 30. परब्रह्मशक्ती प्राणदात्री मला आत्मदर्शन द्यावे. काय आहे माझ्या उत्पत्तीचा उद्देश? सृष्टीचे सृजन्य माझ्या हस्ते कसे करणार? कृपया मार्गदर्शन करावे.
यांची उत्पत्ती माझ्याच हिरण्य गर्भातून झाली. समस्त ब्रह्मांडाचा उगम आणि अंत परब्रह्म हीच आहे. देवी शक्ती ही केवळ सृजनच नाही, संपूर्ण सृष्टीतील प्राण आहे. तिच्याच मुळे तुमचे अस्तित्व परिपूर्ण आहे. तीच निर्माण करते, पोषण करते आणि संवारही करू शकते. समस्त विश्वाचे तत्व ब्रह्मविद्या हे गायत्री मंत्र असून चारही वेदांच्या निर्मितीस प्रारंभ करावे. ओम भूर्भुवस्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्. नंबर 21 शिवम वेळीप. 21 शिवम वेळीप. हेलो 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 मेरा धर्म सत्य है और इसीलिए मुझे कोई पराजित नहीं कर सकता. कोई नहीं. मैं आपको पराजित कर सकता हूँ. इसी क्षण में आपको पराजित कर सकता हूँ महामहिम भीष्म. मेरी क्रोध की अग्नि को बढ़ाने का कार्य मत कीजिए. ऐसा कोई धातु नहीं जो अग्नि में दब कर पिघल न सके. और ऐसा कोई प्राण, कोई श्राप, कोई आशीर्वाद नहीं जिसे मैं मिथ्या नहीं कर सकूं. ओ सृष्टि के सुख और नियति की योजनाओं में बाधा बनकर खड़े हैं. और यदि आपने शस्त्रों का त्याग नहीं किया तो मैं वो आपका वध कर दूंगा. और आपका वध करने दूं मुझे किसी शस्त्र की भी आवश्यकता नहीं. इस रथ के पहिए से भी मैं आपका वध कर सकता हूँ. मैं न वासुदेव कृष्ण हूँ, मैं न वंशी हूँ, मैं न ही मानव हूँ. मैं परब्रह्म हूँ गुरुश्रेष्ठ. मैं सत्य, ज्ञान और धर्म हूँ. मेरी अनुमति से आप जीवित हैं. मेरी अनुमति से आप युद्ध कर रहे हो और मेरी अनुमति से आप मृत्यु का प्राप्त होंगे. सुंदर सादरीकरण. नेक्स्ट कंटेस्टंट नंबर 22 कियान नाईक. 22 ना? सिया कोणते? 23 सिया फुलारी.
तू 24 कोणते अनायशा कामत 24. तुमच्या मुखार सीतेचो वेश करून येयल्ले आसा. सगळ्यांनी ताळयो मारून ताचें स्वागत करया. श्रीरामा बरोबर वनवासाक वचपाचें मन मोकळेपणान स्विकारलेली अशी सीता सुंदर अशे चेहरो करून आमकां सगळ्यांक प्रसन्न करता. देव बरें करूं बाय. सगळ्यांनी ताळयो मारयाक. My name is Aisha Kawat. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय जय श्रीराम. जय श्रीराम. अशी सिंपल लिव्हिंग हाय थिंकिंग सीता मध्ये येयल्ली आसा. सगळ्यांनी ताळयो मारूया. कंटेस्टंट नंबर 25 दीक्षा नाईक. श्री दीक्षा नाईक. अरे शत्रूंच्या आई माय बहिणींना सन्मानाने वागवणारे आम्ही तू आम्हाला आदेशाची भीती दाखवतोस. नराधमा, जिने तुला जन्म दिला ती एक स्त्रीच आहे जी तुझ्या सुखदुःखात बरोबर असते. ती तुझी पत्नी, ती तुझी बहीण, ती पण एक स्त्रीच आहे. अंगणाची तुळस, गोट्यातली गाय आणि घरातली माय यांच्यावर जर कोणी वाकडी नजर टाकली तर त्याची गय केली जाणार नाही. पण तुझ्यासारख्या नराधमाच्या रक्ताने मला माझ्या तलवारीचा अपमान करायचा नाही. ऊन जायला आणि गर्दन मारायची. सगळ्यांनी ताळ्यो मारूया. कंटेस्टंट नंबर 26 द्विज बोरकर. द्विज बोरकर त्याचो वेश पोवन तुमकां लक्षात येयला आसतले कसली वेशभूषा घेवन ते हांगासर येयल्या ते पळोवया. तांकां आमकां कितें मेसेज दिवपाचो आहा तो. हॅलो, नमस्कार. शुभ मास्टर श्री रामनाथ दामोदर महाराज की 1 2 3 4. दामोदर देवाचे देवले नाव, शिंग्याचो खीर खायता मरगाचो गाव. अरे मोत्यान, दामोदर देवाचे देवले नाव, शिंग्याचो खीर खायता मरगाचो गाव. अरे मना मरे, दामोदर देवाचे देवले नाव, शिगम्याचो खीर खायता मरगाचो गाव. वसय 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 वसय, सुवर्ण रथार बसल्या देवा मन्नेश्वराची मूर्ती. दाव दात गोरे गोरे वायुगती. असय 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 असय. धन्यवाद. सगळ्यांनी ताळ्यो मारचे. बरो वेश ताणें केल्लो आसा शुभम सराचो. कियान 22 कियान नाईक. 22 कियान नाईक. हनुमन्मन्त्रस्य ब्रह्मा ऋषि गायत्री छन्द पंचमुख विराट हनुमान देवता हि बीजं श्रीं शक्ति क्रौं. हे दुष्ट हिरावण, तू तुझ्या मायावी शक्तीने माझे प्रभू श्रीराम आणि भाऊ लक्ष्मण
पण यांना लोकात आणले, पण तू विसरलात. जिथे प्रभू श्रीराम तिथे त्यांचा भक्त हनुमान. तुला ब्रह्मदेवांनी वरदान दिले होते की तुला कोणही मारू शकत नाही, पण या वरदानाचा गर्व तुझ्या मस्तकात चढला. तू विसरलास. ब्रह्मदेवांनी जेव्हा वरदान दिले तेव्हा एक अटही दिली होती की तुझा प्राण या 5 दिशातील 5 दिव्यात असतील. हे 5 दिवे जेव्हा विसतील तेव्हा तू नष्ट होशील. तो क्षण आता आला आहे, म्हणूनच मी धारण केले हे पंचमुखी रूप. नरसिंहमुख दुष्टांचा संहार, गरुड मुख विष आणि मायाजाळाचा विनाश, वराहमुख अधर्माचा पूर्ण नाश, हयग्रीव धर्म रक्षण आणि ज्ञान शक्ती. आणि 5वा स्वतः मी हनुमान, अपर बलाचा अधिपती अहिरावण तुझा निश्चित आहे. अधुना माया पंचवत्रेण पातालंता समश्रितः, दुष्टा हि रावणो नाशितः, मायाबंधो विनस्थितः, श्रीराम लक्ष्मणो मुक्तो, सुरकार्य निरंतरम्, अधर्मो निहतः शक्यता प्रभु चंद्रिकयामम्. जय श्रीराम. ऋषी गायत्री छंद टाळ्या मारूया. हनुमान देवता हि बीजं श्रीं शक्ति क्रौकीलकं क्रूकवचं क्रयस्त्राय फट् इति दिग्बंध. धन्यवाद. मोठ्यान टाळ्यो मारूया. पुढल्या सुवातेर तुमच्या मुखार येता कंटेस्टंट नंबर 27 श्रीश पटेकर. कंटेस्टंट नंबर 27 श्रीश पटेकर. मॅडम मातशी अशी त्या आडीन करा आणि फोटो काढा. सगळ्यांनी ताळयो मारूया. मोठे धाडस लागता हांगासर येवन सगळ्या मुखार असलो वेश करपाक. हे ल्हानशे माणकुले भुरगे आमच्या मुखार सादरीकरण करपाक येयल्ले आसात. सगळ्यांनी ताळयो मारून तांकां प्रोत्साहन दिवया. अहान मोरे. 28 अहान मोरे. अहान मोरे 28. माझे नाव अहान आहे. माझे नाव अहान प्रशांत मोरे आहे. जय श्री राम, जय श्री राम. आप सब तो मुझे जानते ही होंगे. मैं प्रभु श्री राम का प्रिय भक्त, परम भक्त हनुमान हूँ. देखो मेरे आंखों में खुशी की जलन हो रही है, क्योंकि मेरा प्रभु का नाम मंदिर अयोध्या में बन रहा है. जय श्री राम, जय श्री राम. धन्यवाद. कंटेस्टंट नंबर 8 शिवेन सचिन नाईक. नंबर 8 हेलो. योद्धा तो बहुत तेज युग में, परंतु मुझसे ना कोई. मेरी मृत्यु पर गंगा माई तेराई. जन्म में द्वापर में वो काल था वीरों का, अंश था मैं गंगा का और वंश क्षत्रियों का. पिता से मिला इच्छा मृत्यु का वरदान था. मेरी अखंड प्रतिज्ञा से पड़ा भीष्म मेरा नाम था. कुलम
सगळ्यांनी ताळ्यो मारूया. नेक्स्ट कंटेस्टंट नंबर 10 मयुरी कोरगांवकर. हॅलो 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 हॅलो. कोल्हासूर, तुम्हारे दुष्टों का अंत अब आ गया है. तुम्हारे पापों का घड़ा भर गया है. तुम्हारी असुरी शक्ति मेरी दिव्य शक्ति के सामने कुछ भी नहीं है. तुमने निर्दोष को सताया है. इसका फल तुम्हें अवश्य मिलेगा. अधर्म का नाश होगा. अधर्म की जय. दुष्ट कोल्हासूर, आज तुम्हारे अत्याचारों का अंत निश्चित है. तुमने इस पावन धरती को भय, अहंकार और अंधकार से भर दिया है. निर्दोष के आंसू, ऋषि मुनियों की तपस्या में बाधा, नारी शक्ति का अपमान. तुम समझते हो कि ऐसे बिना दंड के रह जाएगा? कोल्हासूर, तुम्हारे अहंकार ने तुम्हें अंधा कर दिया है. तुमने शक्ति को केवल बहुबल समझा, पर शक्ति का असली रूप करुणा, धैर्य और धर्म भी है. हे देवगणा, हे धरती माता, तुम सब साक्षी रहो. जब जब इस धरती पर अधर्म बढ़ेगा, तब तक शक्ति प्रकट होगी. मेरी कृपा से सृष्टि चलती है और मेरे क्रोध से विनाश होता है. तुमने मेरी भक्ति को ठुकराया. अब मेरी शक्ति का सामना करो. मैं तुम्हारी असुरी वृत्तियों को नष्ट कर दूंगी. तुम्हारी शक्ति मेरी शक्ति के सामने कुछ भी नहीं है. कोल्हासूर, अब भी समय है. अपने पापों को स्वीकार कर. परंतु तुम्हारा हृदय पश्चाताप से शून्य है तो सुन लो, यह मेरा अंतिम निर्णय है. यह चक्र केवल विनाश का नहीं, यह धर्म की सामना का प्रतीक है. यह त्रिशूल केवल युद्ध का नहीं, यह सत्य न्याय का स्वरूप है. आज तुम्हारी अत्याचारों की कथा यही समाप्त होती है. जय धर्म, जय सत्य, जय शक्ति. कंटेस्टंट नंबर 11 द्विज नाईक. द्विजा नाईक. सगळ्यांनी ताळ्यो मारच्यो. कंटेस्टंट नंबर 11 द्विजा नाईक. हे भक्तों, डरो मत. जहाँ जहाँ इस धरती पर अत्याचार होगा, वहाँ वहाँ मेरी शक्ति तुम्हारे साथ होगी. स्मरण रखना, शक्ति बाहर नहीं, शक्ति भीतर है. धन्यवाद. हॅलो, हांव मागता कोऑर्डिनेटर सविता, फॅन्सी ड्रेसाचे कोऑर्डिनेटर सविता, ताणें मातशें हांगा येवचें. तुमच्या मुखार सादर करता कंटेस्टंट नंबर 11 द्विजा नाईक. हेलो हेलो. चंचल मन को मनमानी ना करने दो पार. उसे रोको और उसे अपनी आत्मा का अधीन बनाओ. तुम्हारे उलझनों का यही उपचार है. मेरी ओर देखो पार, मेरी ओर देखो. जिसे हर दिशा और हर वस्तु में केवल मैं ही दिखाई दूं, वो तो कभी भटक ही नहीं सकता. जो मुझे नहीं भूलता पार, मैं भी उसे नहीं भूलता. वह तो संसारिक जीवन व्यतीत करते हुए भी संसार से अलग और मेरे भीतर रहता है. हे अर्जुन, जो योगी सबके सुख दुख को अपना सुख दुख माने, वही परम श्रेष्ठ है.
नंबर 35 श्रीमय बोनरे. Contestant number 33 परी कुंडेकर. Judges, please note contestant number 33. मी राजमाता जिजाऊ. शुभा केवळ आमचा पुत्र नाही तर अवघ्या मराठी जाणचा स्वाभिमान आहे. या मातेने आपला पुत्र गमावला तरी 72 परंतून जाऊन या मराठी मुलकाचा स्वाभिमान गमावता कामा नये. माझ्या मावळानो, स्वधर्म रक्षणासाठी शपथ घ्या. संकटावर मात करा. हिंदुत्वाचा दीप ठेवा. त्याला कधी विजू देऊ नका. तुमच्या बलिदानाच्या शुभाच्या कर्तृत्वाला अर्थ आहे. धन्यवाद. पूर्वी कुंडेकर. कैसा के पाप धुले पश्चाताप ना धुले. की गागर का खेल कैसा के पाप धुले पश्चाताप ना धुले. नेक्स्ट कंटेस्टंट चारुही मसूरकर. कंटेस्टंट नंबर 33. कंटेस्टंट नंबर नंबर 32. हॅलो हॅलो. मी साऱ्या जगाची माता अन्नपूर्णा. साक्षात आदि शक्ती पार्वतीचे रूप. जेव्हा पृथ्वीवर अन्नाचा दुष्काळ पडला तेव्हा मी जगाचे पालन पोषण करण्यासाठी मी प्रकट झाले. माझ्या हातात अन्नाचे पात्र अनेक सोन्याची पळी आहे ज्यातून मी जगाचे पोषण करते. तुम्ही मला प्रसन्न करू इच्छिता तर एकच काम करा. गरजूंना अन्न द्या आणि अन्नाचा कण कण वाचवा. ताटात घेतलेले अन्न वाया घालू नका. अन्नदान हे श्रेष्ठ दान. धन्यवाद. सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. आमकां जितले पार्टिसिपंट्स उरला तेंच्यांनी हांगासर लायन अप करून रावचे.
जे पार्टिसिपंट्स उरल्या तेंच्यांनी लाईन अप करून रावचे. नेक्स्ट नंबर 14 आयुष शिरोडकर. नंबर 14 आयुष शिरोडकर. लाईन अप करून रावचे. हॅलो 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 पिताश्री ने ना ही मुझे स्वयंवर की आज्ञा दी है और ना को ही निर्देश दिया है. इस सभा में इसी समय तुम्हारा पिता कौन है राम? ब्रह्म ऋषि, आज से आप ही इनके माता पिता हैं. मुझे स्मरण है गुरुवर कि पिताश्री ने मेरा उत्तरदायित्व आपको सौंपा है. आप मेरे पिता हैं और मेरे प्रभु. आदेश है तुम्हारे इस पिता तुल्य गुरु का, साधो शिव का धनुष राम. विश्वामित्र समय शुभ जानी, बोले अति स्नेह में बानी. विश्वामित्र समय शुभ जानी. मैं अपने सभी गुरुजनों को, पूर्वजों, पिताश्री दशरथ और माताओं को नमन करता हूँ. मैं अपने इष्ट महादेव को और अनुमति के साथ और आशीर्वाद की प्रार्थना करता हूँ. व्हेरी गुड. नेक्स्ट शुभ्रा नाईक नंबर 18. जजेस प्लीज नोट शुभ्रा नाईक नंबर 18. आई भवानी आणि जिजाऊचा आशीर्वाद घेऊन आम्ही हिंदवी स्वराज्य स्थापना करण्याचा प्रण घेतला आहे. मर्द मराठा आहे, महाराष्ट्राची आन बान शान आहे. मी शिवाजीराजे भोसले. गर्दन मारायची, तुम्ही एका वेळी हिसकावून घेऊ शकता आमचे प्राण, पण कधीच हिसकावून घेऊ शकत नाही आमचे स्वराज.
हर हर महादेव, हर हर महादेव. भवानी मातेचा लेक तो मराठ्यांचा राजा होता. झुकला नाही कोणासमोर, तो मोगलांचा बाप होता. थँक्यू. हर हर महादेव. नेक्स्ट कंटेस्टंट नंबर 36 यशिका नाईक. जजेस प्लीज नोट यशिका नाईक. हॅलो हॅलो. कौन कहता है मेरे दर से मांगने वाला गरीब होता है. जो कोई मेरे दर से पहुंच जाए वो सबसे बड़ा खुशनसीब होता है. सबका मालिक एक है. ओम साई राम, ओम साई राम. थैंक यू. श्रीहान खांडोळकर कंटेस्टंट नंबर 37. दान पावलं देव, दान पावलं, दान पावलं देव, दान पावलं. रामाच्या पारी विठूच्या दारी, रामाच्या पारी विठूच्या दारी, पडून पायावारी. ओ आला वासर तुमच्या दारी. ओ आला वासर तुमच्या दारी. दान पावलं, दान पावलं, दान पावलं देव, दान पावलं. सगळ्यांनी टाळ्या मारूया. नेक्स्ट कंटेस्टंट नंबर 38 शियांश पेडणेकर. पेडणेकर नो नंबर 38. हांव मागता जे पेरेंट्स आणि पार्टिसिपंट जांचे परफॉर्मन्स झाले ते मातशे ही जागा खाली करा. आता रोखडेच रोमटा मेळ हांगा येवपाचे आसा. कोणीच रस्त्यार उभे रावप ना. सगळे जे पेरेंट्स आणि आमचे जे व्हॉलंटियर्स आसा तांच्या खातीर रिक्वेस्ट करता सगळे ही जी जागा ती मातशी मोकळी करून दिवची. तिरुबालाजी म्हणून सांगत गोविंद गोविंद. नेक्स्ट नंबर 39 राघव खांडोळकर. भजन 39 राघव खांडोळकर. जय जय राम.
तुकाराम तुकाराम एकनाथ नामदेव तुकाराम तुकाराम एकनाथ नामदेव तुकाराम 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 एकनाथ नामदेव तुकाराम तुकाराम एकनाथ नामदेव तुकाराम निवृत्ती ज्ञानदेव सोपान मुक्ताबाई नामदेव तुकाराम निवृत्ती ज्ञानदेव सोपान मुक्ताबाई निवृत्ती ज्ञानदेव सोपान मुक्ताबाई एकनाथ नामदेव तुकाराम तुकाराम एकनाथ नामदेव तुकाराम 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 एकनाथ नामदेव तुकाराम तुकाराम एकनाथ नामदेव ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम देव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम सगळे टाळ्या मारचो देव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम ज्ञानदेव तुकाराम जजेस प्लीज नोट नेक्स्ट पार्टिसिपंट इज जस्ट फॉर अ परफॉर्मन्स नॉट फॉर पार्टिसिपेशन मैं नजमा औरता हूँ तूने क्या सोचा मुझे तो ही मार सकता मैं नजमा औरता हूँ औरता हूँ सगळ्यांनी टाळ्यो मारूया नेक्स्ट कंटेस्टंट नंबर 40 क्रिशा कंटेस्टंट नंबर 40 क्रिशा मैं कृष्ण की मीला हूँ मैं कृष्ण की भक्त हूँ मैं कृष्ण की भजन गाती हूँ अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम रामनारायणम जानकी वल्लभम कौन कहते हैं भगवान आते नहीं तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं धन्यवाद नेक्स्ट दैविक योगेश रेडकर यो नॉट फॉर पार्टिसिपेशन जजेस प्लीज लोड नॉट फॉर पार्टिसिपेशन जस्ट परफॉर्मन्स दैविक Next, number 20, Swajas Mesta. Judges, please know number 20, Swajas Mesta. यदा यदा हि धर्मस्य ज्ञानी भवति भारतम् अभ्यन्तुष्ठानं धर्मस्य तदात्मना सुजाम्यहम्। सावधान, जब जब इस धरती पर धर्म का अंधकार पड़ेगा और पाप की सीमा पार होगी तब तब
मैं धन की स्थापना के अवतार लूंगा। हे दुष्टों, संभल जाओ, क्योंकि मेरा सुदर्शन चक्र चलने को तैयार है। मैं शांति का प्रतीक हूँ, पर न्याय का काल भी हूँ। जो सत्य के मार्ग पर है उन्हें डरने की आवश्यकता नहीं, और जो अधर्म के साथ है उनका अंत निश्चित है। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। प्रस्थान गरुडा। शुक्लं वरधरं विष्णु शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं। नेक्स्ट शिवांश शिरोडकर नंबर 41. शिवांश शिरोडकर. जजेस प्लीज नोट शिवांश शिरोडकर नंबर 41. लेकिन ये एक बात हमारे समझ के बाहर है। ए मराठा, अपने रक्षा बल में कब सुन लगे? मराठों ने जब भी ध्यान दिया स्वराज की रक्षा करने दी है, छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए, योद्धा के लिए, अपने बाप, भाई और बेटी की जान ले, ओ हमारा मान क्या कर देगा? हम मराठा है, मराठा। हिंदवे स्वराज्य भावे, हीच हीच इच्छा, महावरों का खून हमारे नसों में बह रहा है। सेबानी की ताकत औरंग में है नहीं। औरंग की खोखली सल्तनत को जला के राख कर देगी। जय भवानी, जय भवानी। नेक्स्ट वृषा नाईक नंबर 43. वृषा नाईक नंबर 43. आयच्या स्पर्धेचो हो लास्ट कंटेस्टंट. केन्ना रावला ह्यो? ओ मैया, माझ्या मातान दिदा, तोया मातान दिदा, तोया मातान दिदा, व्हेरी गुड. नेक्स्ट नंबर 17 ऋत्वी. 20 ऋत्वी. लास्ट कंटेस्टंट. हांव मागता मडगांव शिगमोत्सव समितीचे जितले पदाधिकारी आसा, मेंबर्स आसा, तेणी आता मातशे मुखार येवचे, कारण काही वेळान हांगा रोमटामेळ पावतले. सो हांगा व्यवस्था करपा खातीर तुमची जी जबाबदारी आहा ती तुम्ही पार पाडची. सगळे जे व्हॉलंटियर आहात तेंच्यांनी फाटल्यान खंय न रावता स्टेजीच्या मुखार रोमटामेळांक सुरळीतपणे वाट करपा खातीर फुडें येवचे. हांव मागता आमचे रोमटा मेळाचे जजीस तांच्यांनी मुखार येवन स्टेजीर आपली बसका घेवची. रोमटा मेळाचे जजीस आसात तेंच्यांनी मुखार स्टेजीर येवन बसका घेवची. नंबर दिल्या हॅलो.
मेरे शिव का अपमान देखते रहे, ताकि पूरे संसार को एक ज्ञात हो जाए। पर उससे जान करना है, पर शक्ति स्त्री देती है, और एक स्त्री का अपमान प्रलय का आरंभ है। जब जब इस संसार में स्त्री का अपमान होगा, तब तब इस संसार को स्त्री का भान होगा। अब मेरे शिव, मैं आपको मेरे वचन से मुक्त करती हूँ। नागेंद्र हराय, त्रिलोचनाय, भस्मांगराय, महेश्वराय, नित्याय शुद्धाय दिगंबराय, तस्मैंकराय नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय। धन्यवाद। हेलो, जजेस प्लीज नोट नंबर 44 आरोही दीपक वेरेकर, नंबर 44। हेलो हेलो, सर्वश्रेष्ठ हूँ, भगवान हूँ, जलंधर हूँ मैं। मेरे समक्ष कोई भी देवता टेक नहीं सकता। जालंधर, हटाओ ये त्रिशूल मेरे सामने से। मैं सूर्यदेव हूँ, अपनी किरणों से सभी प्राणियों को ऊर्जा प्रदान करने का दायित्व है मेरा। अपनी नियमित दिनचर्या से समस्त संसार में समस्त जीवन गतिशील होता है, और जो मेरे भी ऊर्जा के स्रोत है, परम सत्य है, अनादि है, अनंत है, सर्वव्यापी है, सगुण भी है और निर्गुण भी, दयानिधान है, भक्त वत्सल है, जिनकी सरलता ही उनकी विशेषता है, जो सर्वश्रेष्ठ है, वही मेरे प्रभु है। दुस्साहसियासुर, हटो मेरे मार्ग से, वरना मेरे इन सब अश्वों द्वारा कुचले जाओगे। और यदि मेरा अश्वों से सुरक्षित भी रहे, तो मेरा तेज तुम्हें भस्म कर देगा। ढोंगी जालंधर, मेरी किरणों का यह शक्तिशाली बाण तुम्हें भेद देगा और मिटा देगा तुम्हारा ये ढोंग, और दिखा देगा तुम्हें कि सूर्यदेव का मार्ग बाधित करने का क्या हश्र होता है। ओम महादेवाय नमः। जालंधर, हांव मागता आमचे जे समितीचे मेंबर आहा तेंच्यांनी कृपया करून जे प्लॅटफॉर्म जे फुडल्यान जे आता फॅन्सी ड्रेसाचे परफॉर्मन्स जाता ते कृपया करून साईश फुडला न्ही लास्ट ओके ओके तुझो नंबर किती 31 आमचे वर्कर्स म्युन्सिपालिटी आसा मातशे कडेन येवचे आमचे वर्कर आसा म्युन्सिपालिटीचे लावा आणि सगळे वर्कर्स आसा मातशे कडेन येवचे ती फॅन्सी ड्रेस आसा स्टेज काडून हांगा घालपा जाय एक उरला राव मी मत्स्य, अनादि अनंतचा विष्णूचा पहिला अवतार, जो अथांग सागराच्या काळजात लपलेल्या रहस्याप्रमाणे गूढ आहे.
देवाच्या दयेच्या एका थेंबात प्रकट झालो आणि बघता बघता असा विस्तारलो की दशा दिशांना कवेत येणारा हा महासागरही मला अपुरा पडू लागला. मी हयग्रीव राक्षसाचा थरकाप हॅलो आणि सृष्टीच्या कल्याणासाठी चोरलेले वेद पुन्हा खेचून आणले. कारण हे वेद म्हणजे केवळ शब्द नाही तर येणाऱ्या अनंत पिढ्यांच्या अस्तित्वाचे बीज आहेत. या प्रलयाच्या महासागरात बीज तुमचा आधार आहे. मीच आधी, मीच मध्य आणि मीच अनंत आहे. मत्स्य रूपातील माझा हा अवतार अधर्माचा शेवट आणि एका नव्या युगाचा प्रारंभ आहे. लक्षात ठेवा, जेव्हा जेव्हा अधर्म होईल तेव्हा तेव्हा मी प्रकट होईल. नेक्स्ट नंबर 34. नंबर 34 नाव किती? रुद्रांश. जजेस नंबर 34 रुद्रांश. नंबर 42 नियान निलेश रायकर. नंबर 42. आपण शिवाजीराजे आहोत. शस्त्रांची गरज नाही मराठ्याला. लढण्यासाठी मनगटाची ताकद आणि उरातली हिंमत पुरेशी आहे. गनिमाला गाठण्यासाठी हत्यार चालवा. हत्यार चालवण्याची होश फेडून घ्या. इतकी की इथून मराठा हा शब्द ऐकला तरी दिल्लीच्या गनिमाचा काळजा सुद्धा थरथरला पाहिजे. आपल्या प्राणापेक्षा प्रिय भगवा थेट आदिलशाहीच्या छळात येऊन गळायचा. तर आयच्या ज्युनियर कॅटेगरीचो लास्ट कंटेस्टंट सगळ्यांनी जोरदार ताळयो मारूया. फक्त स्पर्धकांकूच न्हू तर सगळ्या पेरेंट्साक लागीं. कारण हे जे पार्टिसिपंट्स हांगा आसा तांचे पेरेंट्सांनी खूब एफर्ट्स घेतल्या आपल्या भुरग्याक तुमच्या मुखार हाडून हे सादरीकरण करून दिवपा खातीर. सगळ्या पार्टिसिपंट्स आणि सगळ्या पेरेंट्सांचे चडांत चड देव बरें करूं. हांव मागता सगळे जे हांगासर पब्लीक उबे आसात तांच्या लागीं ही जागा मोकळी करची. आतां आमी रोमटा मेळाची सुरवात करता. रोमटा मेळ अर्द्याक पावल्ले आसा.
त्याच्या पयलीं आमच्या मदीं एक सिनियर कॅटेगरी आसात तांच्यांनी आपलें सादरीकरण करपाक हरकत ना. आमच्या समितीच्या मेंबरा खातीर मागता हांव जे सायकली घेवन आयस्क्रोट विकतात तांकां कृपया करून मदीं घेनाकात. काही वेंडर्स आसा तांकां मदीं घेवचे न्ही, मातशी रिक्वेस्ट तुमकां. आनी हे प्लॅटफॉर्म जे आहा ते स्टेजीच्या सारखे फुडें हाडचे. जजीस प्लीज नोट सिनियर कॅटेगरी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, तांकां उलोवपाक मार्क्स ना. जितले पार्टिसिपंट्स हांगासर ज्युनियर कॅटेगरी फॅन्सी ड्रेसाक आसले तांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट्स दिल्ल्यो आसात. रोमटा मेळाची सुरवात जाता. आमचे रोमटा मेळाचे जजीस हांगा पाविल्ले आसात. मडगाव शहरातलो शिगमोत्सव, मडगावची पारंपरिक सुवारी आज मडगाव नगरपालिकेच्या प्रांगणात मुखार पावल्या. आणि या पारंपरिक सुवारीक सगळ्यांनी चैतन्यान ताळयो मारून येवकार दिवया. या शिगमोत्सवाचे मिरवणुकेत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आदरणीय मंत्री दिगंबर कामत, आमदार उल्हास तुयेकार, भाजपा अध्यक्ष दामू नायक आणि साबार योगराज कामत, साबार आमच्या म्युन्सिपाल्टीचे काउन्सिलर्स, सगळे पारंपरिक कलाकार, पारंपरिक नागरिक या सुवारीच्या प्रांगणात मडगाव शिगमोत्सव समितीचो उत्साह वाडोवपा खातीर जमल्यात. आमी या उत्सवान आणि उत्साहान एकठांय येवया. पारंपरिक सुवारी, घुमट, शामेळ, कासाळ आणि पारंपरिक सुवारीची विधी आता जावपाची आसा. पारंपरिक शिगमोत्सवाचो विधी जावपाचो आसा. सगळे नागरिक पारंपरिक भेस, पारंपरिक वाद्य आणि पारंपरिक उत्साह घेऊन या मडगाव नगरपालिकेच्या प्रांगणात मडगाव शिगमोत्सवाच्या निमतान जमल्यात. ही पारंपरिक सुवारी आणि पारंपरिक विधी जाल्या उपरांत या शिगमोत्सवाचे रोमटा मेळ मुखार सरतले. रोमटा मेळाचे आदरणीय परीक्षक, लोकनृत्याचे आदरणीय परीक्षक आणि फॅन्सी ड्रेसाचे परीक्षक हांगा उपस्थित आसा, तांकां आमी स्वागत म्हणटात. आता आमच्या कार्यकर्त्यांक जे कोऑर्डिनेटर आसा वेगवेगळ्या
रोमटा मेळाचे तांच्याकडे मागता आपापल्या रोमटा मेळाच्या पथकांची तयारी करची वेळ व्यवस्थित रितीन नियोजित करपा खातीर आमी पयलींच ही सुचोवणी दितात कोऑर्डिनेटरांनी जबाबदारी घेवची रोमटा मेळाची तयारी करची हो विधी जाल्या उपरांत पारंपारीक सुवारी पारंपारीक शिगमोत्सवाचो विधी जाल्या उपरांत रोमटा मेळ सुरू जातले
मडगावच्या पारंपरिक दिवाळीचे आगमन झाले आसा. पारंपरिक रिती भावार्थान आणि पारंपरिक प्रथेन सुवारी विधी जाल्ले आसा. शिगमोत्सवाचे विधी जाल्ले आसा. दामबाबाचा आशीर्वाद घेऊन फुडल्या शिगमोत्सवाच्या सुवाळ्याची तयारी व्हडा नेटान आता आम्ही चालू करतात. रोमटामेळ कांय खिणात या प्रांगणात सगळे जे कॉर्डिनेटर असतात आमचे, ज्या रोमटामेळाचे वेगवेगळे कॉर्डिनेटर असतात त्या कॉर्डिनेटरांनी रोमटामेळांची पथकां मुखार येवपा खातीर सहकार्य करचे. त्याच प्रमाण सिनियर गटाचे जे फॅन्सी ड्रेसात इन्वॉल्व जाल्ले आसात, भाग घेतिल्लो आसा, ताणें आपापल्या पद्दतीन तयारीत रावचे. आमचे कार्यकर्ते जावं पारंपरिक रितीन भेस केले नागरीक तांचे कडेन मागता आता रस्त्यावयली सुवात आसा ती रिकामी करची, पद्दतीन सहकार करून मातशें कशी करचे. हांव मागता लोकनृत्य स्पर्धेचे जे इन्चार्ज आसा तेणे कृपया करून जे सध्या रजिस्ट्रेशन जाल्लें तें लिस्ट स्टेजीर पावोवचें. लोकनृत्य स्पर्धेचे जे हांगा रजिस्टर जाल्ल्या ते लिस्ट समितीन कृपया करून स्टेजीर पावोवचें इतलें हांव मागता. मेळाचे जे कॉर्डिनेटर असतात त्या कॉर्डिनेटरांच्या मुखार हाडपा खातीर प्रयत्न करचे. माचयेच्या मुखार जे काही व्हॉलंटियर आहा त्यांच्या लागीं रिक्वेस्ट करता की जो फाटल्यान रोमटामेळ उरला ताका मुखार मातसो घेवन येवचो. काही हांव व्हॉलंटियरा लागीं मागता की ताणें मातशें कृपया करून थंय वचून जे रोमटामेळ आतां फुडें स्टार्ट जाल्ले आहा ऑलरेडी तांकां जाता तितलो टायम न वेस्ट करता हांगा स्टेजी कडेन घेवन येवपाची मातशी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आहा ती आमच्या व्हॉलंटियरांनी करची अशी मागणी करता. माचे मुखार काही कार्यकर्ते असतात पारंपरिक भेस घालून असतात तांचे कडेन मागता आमचेच कार्यकर्ते आमचेच सगळे काम करपी बरे तरेन सहकार्य दिवचे. मातशें स्टेजी मुखावयल्यान कुशीन करचे. हांव मागता मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे आमचे दामबाबा कडेन दामोदर शिरोडकर हांचे कडेन ताणें आपले मनोगत सगळ्यात पयलीं आमच्या कार्यकर्त्यांक रिक्वेस्ट करता रोमटामेळाचे आमी सिस्टम केल्ले कडेन आसा. प्रत्येक कार्यकर्त्यान आपापल्या रोमटामेळा कडेन वचचें. ओगी स्टेजीच्या मुखार तुमी सगळे उबी रावन आमकां परत परत अनाउन्स करता लायनाका. हात जोडून सगळ्या कार्यकर्त्यांक विनंती करता सगळे रोमटामेळ सुरू जाल्यार तांकां लायन अप करतात त्या खातीर रिस्पॉन्सिबिलिटी ताजे म्हऱ्या वचचें. हंबल रिक्वेस्ट टू ऑल अवर शिगम्याचे गाडे
ओके स्टेजच्या मुखात तुम्ही गर्दी करणार प्लीज. सगळ्या काउन्सिलरनी गोंय येऊन बसचे माचे. या शिगमोत्सवाच्या माचेर विराजमान जाल्ल्या मानेस्तामदी हांव मागता SP संतोष सरां कडेन ताणें उपकार करून माचेर येवन बसून आमची पोलीस वेवस्था वेवस्थीत रितीन सांबाळपी सगळे पोलीस भाव भगिनी हांचे वतीन सगळ्यांचे प्रतिनिधी माचेर येवन म्हणून मागता बसून. मडगांव म्युन्सिपालिटी काउन्सिलरचे कोण कोण स्टेजी मुखार आसा ताणें उपकार करून वयर येवन बसचे म्हणून मागता माचेर.
सिनियर कॅटेगरीतले जे स्पर्धक आसा फॅन्सी ड्रेसातले तुमकां जस्ट कळटा की तुमचे जजींग जे आहा ते नॉर्मल जातले मायक आनी काय आसचेना म्हणून सध्या ऑलरेडी तुमचे जजींग चालू आसा जे तुम्ही परफॉर्मन्स वचून तुमचो भाग आहा तो तुम्ही हांगाच आमच्या जजीसांच्या मुखार दाखोवंक शकता. रोमटा मेळावचो पथक फाटल्यान लागला फॅन्सी ड्रेसाच्या स्पर्धकांनी वेळेचे भान दवरचें. मातशें व्हॉलंटियरा खातीर रिक्वेस्ट आहा जे पार्टिसिपंट्स जे फुडें रावल्ल्या हो रोमटामेळ जाल्या उपरांत तांकां घालया. मातशें हे 2 जाण आसा तांकां मातशें कडेक घे जेणे करून तो एक रोमटामेळ सोडया मागीर तांकां घालया.
सगळे व्हॉलंटियर्सांक परत एकदा रिक्वेस्ट करता जितले आमचे व्हॉलंटियर्स कुर्ता घालून फेटे घालून स्टेजी मुखार लेफ्ट सायडीन उबे आसा तांकां हंबल रिक्वेस्ट करता तांणी रोमटामेळ सगळे मुखार घेवन येवचे हांगसरल्यान नाल्यार म्हाका पुलीस बंदोबस्त दवरून हांगा दवरचो पडटलो कोणेच राग धरचो न्हय हंबल हात जोडून नम्र विनंती जितले आमचे व्हॉलंटियर्स आसात कुर्ता आनी फेटे बांदून स्टेजीच्या दावे सायडीन ताणे हांगसरल्यान डिस्पर्स जावचे एक सायडीन खंय तरी हंबल रिक्वेस्ट हात जोडून रोमटामेळा म्हळ्यार वचचें ह्या स्पर्धेचो आयच्या रोमटामेळ स्पर्धेचो पयलो पथक हांगा प्रेजेंट करपाक रेडी आहा नंबर 1 महारुद्र एक संघ मडगांव हांव ह्या पंगडा खातीर मागता की तांणी आपली कला जी आहा ती लोकां मुखार सादर करपा खातीर सुरवात करची पेन्सिलर्स जे आसा सध्या ते प्रेजेंट करात सारी सृष्टि का निर्माण ही मैं हूँ और तू मुझे ही ललकार रहा है बहुत बड़ी गलती कर रहा है मैं तो कंकर में हूँ और इंसान मेरा भक्त है और तू मेरी ही चेष्टा कर रहा है अब तो मैं नरसिम्हा हूँ तेरा पूरा शरीर चेर फाड़ के रखूं सामने आओ हिरण्यकश्यप सामने आओ तेरी माँ तुझे बुला रही है तेरी माँ बुला रही है वध कर दिया अब आपको क्या चाहिए वो आप नहीं मानोगे मैं हूँ महादेव का 14 अवतार आयच्या वेशभूषा स्पर्धेचो हो शेवटचो स्पर्धक आसा आनी काही खिणान आमी रोमटामेळ स्पर्धा स्टार्ट करता जेची तुमी सगळे आतुरतेन वाट पळयता हांव महारुद्र एक संघ गोंय मडगांव ह्या सगळ्या स्पर्धकां खातीर मागता की तांणी आपली तयारी सुरवात करची चड वेळ आनी काडचो न्हय हे दुष्ट महिषासुर स्त्री को अपना अपमान तूने स्त्री के हाथों मृत्यु का वरदान मांगा था आज वरदान को मैं पूर्ण करूंगी आज समस्त संसार देखेगा कि नारी केवल जन नहीं करती वो संहार भी करती है वो केवल जन्म दात्री थी वह मृत्यु दात्री भी है महिषासुर कला संपन्न गोंयचो शिगमोत्सव फाटल्या 10-12 दिसां सावन गोंयभर एक उत्साहाचे वातावरण आसा आज शासकीय पावण्यार चित्ररथ रोमटामेळ लोकनृत्य फॅन्सी ड्रेस सर्त मडगांवच्या शिगमोत्सवान सुरू जाल्ली आसा आणि महारुद्र एक संघ गोंय मडगांवचो पंगड पथक तुमच्या मुखार व्हडा उत्साहान मुखार सरता
दोन पिळग्यांतले लोक कलाकार हांगा तुमच्या मुखार दिसतात. रोमटामेळ नंबर 1 महारुद्र एकसंघ गोंय हो मडगांवचो मेळ आसा. सिनियर गटान जाणे फॅन्सीज कॉम्पिटिशनात भाग घेतला. तांचे जजींग जाल्ले आसा, चालू आसा. रोमटामेळ यत्ना मदीं मातशी वाट तांकां मेकळी करून दियात, सहकार्य करात. गेलो महिनाभर ही ल्हान बाळगुली भुरगीं आपलो टायम काडून प्रॅक्टीस घेतात, जेणे करून ह्या आमी आर्थीक शहर म्हणटा मडगांवचे, आनी ह्या शहरांतल्यान आपलो वेळांतलो वेळ काडून बरे परिश्रम घेवन आयज ल्हान बाळगुली भुरगीं आमच्या मुखार सुंदर असो मेळ घेवन आयिल्ले आहा. सगळे मडगांवकारां लागीं मागता की मोठ्या टाळयेन तांचें स्वागत करचें. महारुद्र एक संघाचो रोमटामेळ तुम्ही पळयतले. लोक कलाकारांची ही नवी पिळगी हो एज ग्रुप आसा. ह्या पिरायेचे 530 कलाकार या रोमटामेळान भाग घेतल्या. 530 कलाकारांनी या रोमटामेळान भाग घेतल्यात. आणि चडांत चड तितल्या वया पिरायेचे ल्हान भुरगे, नव्या जनरेशनातले, नव्या पिळगेतले कलाकार व्हडा उत्साहान, व्हडा नेटान पावली मारीत मुखार सरतात. रोमटामेळाचो मेळ फाटल्यान ढोल गाजत मुखार सरता. तोरणां, आबदागीर, सत्र्यो, तोरणां, धुडयो नाचत आंब्याच्या पानांचें मंगलमय अशें वातावरण आणि तोरणांचें वातावरण हांगा सजलां. सगळ्यांनी ताळयो मारून ह्या कलाकारांचो उत्साह वाडोवचो.
तितूंतले जे वाजंत्री आहा त्यांच्या रिक्वेस्ट करता की एकदम कळेच्यान वयचे न्हू मदलो जो पोर्शन आसा हो तुमच्या खातीर एम्प्टी केला जाता तितलो तुमी हो मदल्या सुवातेचो यूज करून ही सुवात विनय पडकर विनय भायल्यान मदल्यान हाडटा सर्वेश गडेकार तांकां मदल्यान हाड सगळ्यांक कडे करपाक जायना एकदम जसं टाइम देता तसं पटकन अशी पावला मारली कारण आजच्या स्पर्धेसाठी कमीत कमी 18 ते 20 स्पर्धकांनी आम्हाला रजिस्ट्रेशन केलं आपली
मुखार सगळ्या फाटलो मेळ लागला फाटल्यान बरा उत्साहान मेळ चल्ला वाजता मुखार सरया
या स्पर्धेचो दुसरो पदक साई श्री सखी फिटनेस फर्स्ट वास्को. या पदका खातीर हांव मागता की ताणें मातशें मुखार येवचें. काही फॅन्सी ड्रेस या पदकाच्या मुखार तेणी हळूहळू करून मुखार येवचें. एक बऱ्यापैकी ल्हान माणकुल्या भुरग्यांचो रोमटामेळ हांगसरल्यान आतां वयता फुडें. देव बरें करूं तुमकां बरी कला सादर केल्ल्या बद्दल. हांव मागता ह्या पदकाचो इन्चार्ज विनय पाटकर आनी मातशें आपल्या पदकाक घेवन फुडें वयचें. हांव व्हॉलंटियरा खातीर मागता की फाटल्यान जो मेळ उबो आसा त्या मेळाक फुडें हाडचो. मदीं जे गॅप आहा ते मेंटेन करचे, कारण खूब पदक हेजे मुखार येवपाच्या जाता तितले कमी टायमा भितर ही स्पर्धा आमकां सोंपोवन यशस्वी करपाची आहा. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या व्हॉलंटियरा खातीर, जे स्टेजीच्या सायडीन म्हाका व्हॉलंटियर दिश्टी पडटा, हांव रिक्वेस्ट करता ह्या व्हॉलंटियरांक ते रोमटामेळ जे फाटल्यान लायनार जाल्ल्या तांकां हाडपा खातीर तुमी मातशें आपले एक पावलां मारची. मारुद्र एक संघ या पंगडा खातीर मागता की ताणें मातशें आपले वाक्य बंद करचें. तुमच्या फाटल्यान आनी स्पर्धक आसा त्या स्पर्धकांक मातशें डिस्टर्ब जाता. फॅन्सी ड्रेस विनय तेजो आवाज फुडें वर मातसो अंडरस्टँड जा. फुडें वर सगळ्या जिल्ह्याला लागीं मागता की तेणें मातशी तांकां वाट दिवची. तेंचे जग फाटल्यान बसला तांकां मातसो दिसता तशें वाट बदल करची. जुनियर कॅटेगरी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनात भाग घेता त्या कलाकारांक विनंती आसा रोमटामेळाचे पदक फाटल्यान तेकला. त्याच बरोबर तुमच्या फाटल्यानूय आनी सिनियर गटाचे स्पर्धक फाटल्यान उबे आहा. कमीत कमी वेळान तुमचो परफॉर्मन्स आसा तो दाखोवपाच्यान मुखार सरपाची विनंती. मदीं फोटो काडपाचे आहा जाल्यार मातशें बशीन जरा जजमेंट चालू आसा. साई श्री शक्ती संभाजीनगर रोमटामेळ 2 मुखार सरता. थंयच रावात मातशें.
नंबर नंबर 19 चालू होता, ताजे उपरांत 15, ताजे उपरांत 12 आणि 16 उपकार करून बेगीन आपले कला प्रदर्शन करून पुढे सरले. हांव मागता महारुद्र इंसान मातशें आपले वाद्य बंद करचे. तुमच्या फाटल्यान दुसरो मेळ लायनअप चाललो आसा, मातशें आयकात. माचयेच्या दावे वाटेन सिनियर गटा खातीर कॉम्पिटिशन चालू आसा, ताच्या मुखार रावूं नाका. उपकार करून कुशीन रावात आनी सहकार करात. व्हेरी गुड. नंबर 15 मुखार सरचे मातशे कन्फ्युजन ताचे फाटलो कन्फ्युजन तयार रावतो. या सगळ्या कलाकारांचे कौतुक करात, खूप कौतुक करपाक जाय. खूप मेहनत घेऊन आमचे फॅन्सीड्रेस कलाकार आणि रोमटा मेळातले पथकातले कलाकार रात मेहनत घेऊन या शिगमोत्सवान रंग भरपा खातीर तयारी करता. या सगळ्या कलाकारांचे कौतुक आसपाक जाय. ताळयो मारया, तांचो उत्साह वाडोवया. मडगांव शिगमोत्सवाचो उत्साह वाडोवया. नंबर 12 फॅन्सीड्रेस मुखार सरतात. हांव पुलिसां खातीर रिक्वेस्ट करता की जी एक्झीट लायन आसतली हांगसरल्यान जी वचपाची वाट ती येणाऱ्या रोमटा मेळान सुरळीतपणे सुटपा खातीर तुमी ताची काळजी घेवची. कोणेच ती वाट ब्लॉक करची न्ही. आमचे पुलीस आनी व्हॉलंटियर हांणी दोगांनी कोऑर्डिनेट करून मातशे जे वाटेर जे लोक उबे आहा त्या लोकांक मातशे जाता तितले कडेक काडचे. खंयच्याच पथकाक वाजयतना किंवा तांकां प्रेझेंटेशन दितना त्रास जावचो न्हय हेची जतनाय घेवची. साई श्री शक्ती संभाजीनगरचो रोमटा मेळ नंबर 2 रोमटा मेळ मुखार सरला. फाटल्या रोमटा मेळाच्या वादन मुखार सरणी पावला मुखार घेवया बेगीन.
आहे
स्वागत करता तसेच तुमचा कॉंग्रॅच्युलेशन करता असे तुम्ही एव्हरी इयर ऑर्गनायझरांनी ऑलरेडी ठरयल्लें की जे रोमटामेळ हांगा वांटेकार जातले हेंकां टायम सेट करून दिल्लो आनी त्या टायमा प्रमाणे चंद्रेश्वर भुतनाथ पंगड जो आहा तो अजून हांगा पावलो ना तांकां आमी एक वॉर्निंग दितात ना जाल्यार तुमचें डिस्क्वॉलिफिकेशन येतलें हेची नोंद मातशी तुमी करची. सगळ्यात नम्रताची विनंती आम्ही प्रत्येक रोमटामेळाक टायम आनी 8 दीस पयलीं टायम आनी सारको शेड्यूल दिल्लो प्लस ताका आमी रेप्रेझेंटेटिव्ह दिल्लो. चंद्रेश्वर भुतनाथ आमी ह्या रोमटामेळाक जवळ जवळ 10 ते 15 फोन केले. अजून पर्यंत चंद्रेश्वर भुतनाथाचो रोमटामेळ हांगा पावना. आमी लास्ट शेवटची 5 मिनटां तांकां दितात तांचे फाटल्यान चवथो रोमटामेळ तयार आसा. आमकां प्लीज मडगांव शिगमोत्सव समितीक तांकां डिस्क्वॉलिफायड करपाक संदी दिनाकात. म्हजी नम्रताय की चंद्रेश्वर भुतनाथ पंगडाक विनंती आमच्या 4 रिप्रेझेंटेटिव्हांनी कंटिन्यू तांकां फोन केले लायनअप केले म्हणटा अजून फोन केला तो फोन स्विच ऑफ आहा. नम्रताची विनंती आमकां कोणाचोच डिस्क्वॉलिफाय करपाक चान्स दिनाकात. देव बरें करूं. जजीसां कडल्यान रिक्वेस्ट आसा जे जजीसांच्या मुखार काही लोक आहा तेंच्यांनी मातशें कडे रावचें कारण तांकां स्पर्धक जो आसा दिश्टी पडपाक जाय. हांव आमच्या व्हॉलंटियरा लागीं मागता की जो फाटलो मेळ आसा तो कर्नाटका बँके कडेन पावला. हांगा आमचे सकयल कितले कार्यकर्ते दिसता तेणी मातशें वचून तांकां फुडें हाडचो. जे व्हडले गॅप पडचे न्ही त्या खातीर तेंच्यांनी मातसो तांकां जाता तितले बेगीन मुखार हाडचो. सिनियर गटातले फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन चालू झाला परत. जे सिनियर गटान भागीदार झाले त्या सगळ्या कलाकारांकडून मागता ताणें स्टेजी मुखार येवचे. रोमटामेळ एकदा सुरू जालो की मागीर तुमकां रावचें पडटलें. सिनियर गटातले फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनांतल्या कलाकारांनी हाची नोंद घेवची. तू सगळे आडवूनच रावता बारीक त्यात कधी चड आडवता तू. कसो येतलो सिनियर गटातले फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनात भाग घेतलेले नंबर 3 मातशे मुखार घे बिगिनिंगचे.
तो विरोधाभास न्हू हांव उलयतां तो भितरल्या रंगाविशयी म्हज्या उज्वल चैतन्याविशयी त्याचो तुम्ही अपाट मोग आणि भक्ती करता हय हांवूच तो श्री हरी विष्णू हांवूच तो कृष्ण हांवूच तो नरसिंह आणि हांवूच तो वराह म्हजे कसलेच शस्त्र ना म्हजे कसलेच वाहनूय ना गेली 28 सुद्धा हांव हसत ह्या सादे मातयेच्या विटेर काम उमासा कटेर हात धरून फक्त माझ्या भक्तांक भेट दिवपा खातीर आणि तसोच हांव माझ्या भक्तांच्या फाटल्यान सदांच स्टार्ट उबो आसता बोला पुंडलीक वरदे पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल पुंडलीक वरदे हरी विठ्ठल एकनाथ नामदेव तुकाराम नामदेव तुकाराम. एक सुंदर विठोबाचे दर्शन हांगा आमकां दिसता आणि हांव ह्या पांडुरंगा कडेन मागता की मडगांवच्या दिंडेकूय तो असोच परत येवचो. हांव व्हॉलंटियरा लागीं मागता की काही फोक डान्साचो पंगड हांगा पावल्लो आसा जर ते हांगा प्रेजेंट करता जाल्यार आमचे जजीस रेडी आसा तांकां मातसो आदार करचो. लोकनृत्याचे जे पथक हांगा स्टेजी मुखार आमकां दिश्टी पडटा ते जर तेंची जर रेडी आसा जाल्यार तेणी हांगा प्रेजेंट करूं येता.
लोकनृत्याचा पंगड नंबर 8 जर तयार असेल जाल्यार मुखार येवचे आणि आपली कला सादर करची. नंबर 7 बी ते मुखार तयार आसा जाल्यार तेजे मुखार येवचे, आपली कला सादर करची. आमचे परीक्षक तयार आसात. हांव व्हॉलंटियरा लागीं मागता की तेणी मातशें कोऑर्डिनेट करून जे स्पर्धक हांगा उबे आसात म्युन्सिपाल्टीच्या एंट्रन्सा कडेन जे स्पर्धक लोकनृत्याचे उबे आहा तांकां मातशें लायन अप करचे. कितें तांचो इशू आहा तो मातसो अंडरस्टँड करा. काय करता तिळसाण जाल्ली आसा. शिगमोत्सवाच्या ह्या उत्सवान आणि उत्साहान सगळ्या गोंयभर आता दिवे लावणीचो वेळ. दामबाबाच्या मंदिरांतले दिवे आणि सगळ्या देव मंदिरांतले दिवे पेटल्यात. घंटानाद जाल्लो आसा आणि गोंयची पारंपारीक दिवजां आता दिवजां हातान घेवन आमचे लोकनृत्य कलाकार तुमचे मुखार आपली कला घेऊन येतले. आता या शिगमोत्सवात कला संपन्न गोंयच्या वेगवेगळ्या कलाकारांनी वादन परंपरा जगयल्या, गायन परंपरा जगयल्या, नाच परंपरा जगयल्या, तसेच भेस परंपरा जगयल्या. अशाच एका मूर्तिमंत अशा कला प्रकाराचो एक आविष्कार तुमच्या मुखार आता सादर करतले. लोकनृत्य नंबर 7. हांव मागता त्या सगळ्या कलाकारांकडे ताणें मुखार येवचे. आमचे व्हॉलंटियर्स आप आवडपी जे आसा ताणें तांकां मुखार हाडचे. खटे परीक्षकांनी नोंद घेवची. नंबर 7 पंगड येता. तुळशी देवी सेल्फ हेल्प ग्रुप मदलावाडा मोरपिल्ला केपें गोंय. नंबर 7 श्री शक्ती हो दिवली नाच खूप कसरतीचो आणि कलात्मक आविष्काराचो असो आगळो वेगळो नाच.
नंबर 7 लोकनृत्य कलाकारांनी हळूहळू मुखार सरचे. लोकनृत्य नंबर 8 गणेश सेल्फ हेल्प ग्रुप वैजावाडा मोरपिल्ला केपें. फुगडी नृत्य सादर जाता तुमचे मुखार.
एक वेशभूषेचा स्पर्धक 17 नंबर सिनियर आमच्यामध्ये येतात जजेसांनी नोट घेवची. आयच्या लोकनृत्य स्पर्धे खातीर आमकां टोटल 6 पदकां मेळ्ळ्या. हांगा रेजिस्ट्रेशन येयला. सकल कॉर्डलेस माईक असलो कोणाकडे साईश सदळकर
हॅलो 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 लोकनृत्य स्पर्धेचे जे रजिस्ट्रेशन पळयताले त्या इंचार्जा लागीं मागता की ताणें मातशें स्टेजी कडेन रिपोर्ट करचो. लोकनृत्य स्पर्धेचे जे रजिस्ट्रेशन हँडल करताले हांव ह्या व्हॉलंटियरा लागीं मागता की ताणें मातशें स्टेजीर येवचें. आयच्या ह्या रोमटामेळ स्पर्धेचो तिसरो पार्टिसिपंट नंबर 4 कलाश्री महिला मंडळ मडगांव. आमचो पंगड हांगा फुडें येता. हांव आमचे जे व्हॉलंटियर स्टेजीच्या मुखार दिश्टी पडटा तेणी वाट मातशी मोकळी करची. जे जे लोक रस्त्याच्या मुखार तांकां डिस्टर्ब करपाच्या वाटेर आसा तांकां मातशें कडेक घेवचे. हांव आमच्या व्हॉलंटियरा लागीं मागता तुमची हांगा सगळ्यांची आयज मुख्य भुमिका आसा जेणे करून आयची ही स्पर्धा बरी यशस्वी जावची, सुरळीत जावची आनी वेळार जावची. ह्या खातीर जे आमचे व्हॉलंटियर आसा म्हाका दिसता मडगांव शिगमोत्सव समितीन वेळ सांबाळपा खातीर ही यशस्वी करपा खातीर स्पर्धा भरपूर मिटिंगी घेतल्या. तुमच्या वांगडा बरे प्रमाणे कोऑर्डिनेशन केल्लें आसा. सगळे जे कितें आमचो विचार आसा त्या प्रमाणे ही स्पर्धा जातली हेचो भान दवरपा खातीर हांव आमच्या व्हॉलंटियरा लागीं मागता की तेणी तांकां वाट मोकळी करची. इवन एक्झीट वाट जी आतां हांगसरल्यान दिश्टी पडटा ती सारकी ब्लॉक जाल्ली आहा.
ती सुद्धा मोकळी करची आणि जेणे करून जे वाजून गेल्ले स्पर्धक आसा ते हांगा खंय मदीं येवन डिस्टर्ब करचे ना हेजी काळजी घेवची. रोमटामेळ स्पर्धेचो तिसरो पदक नंबर 4 कलाश्री महिला मंडळ मडगांव हांचो रोमटामेळ तुमच्या मुखार सादर करपा खातीर पावल्लो आसा. ताळयो मारून तांचें सगळ्यांनी स्वागत करचें. आमच्या स्टेजीच्या दावे वाटेन रस्त्यार प्रेक्षक पावल्यात. हांव आमच्या व्हॉलंटियर्सा कडेन आनी पुलीस भावां कडेन मागता मागीर एका राउंडाक भितर सरले की फुडें सरपाक वेळ जातलो आमकां. आतांच ताणें कुशीक धरून ह्या शिगमोत्सवाचो आनंद घेवपाक जाता. सहकार्य करचें. ल्हान ल्हान भुरगीं बी आसा गर्देन गर्दी रस्त्याच्या एके वाटेन दोन्ही वाटेन रावत जाल्यार सगळ्यांक पळोवंक मेळटा.
उपकार करून रस्तो मोकळो करात, रस्तो मोकळो करात. आज या मडगावच्या शिगमोत्सवात तुम्ही पळयला आसतले वदळच्यान वेगवेगळे पथकां येतात, लोकनृत्य येतात, रोमटामेळ येतात आणि या सगळ्या पथकांनी ल्हानातल्या ल्हान भुरगे धरून आज या पथकान तुमच्या मुखार दिसता कलाश्री महिला मंडळ मडगाव या पथकान 83 वर्षाची जाणटेली आमची मावशी आई हांगा आपले नृत्य कला सादर करपाक उत्साहान उभी आसा. आमी ताळी मारया अशा उत्साही उमेदी कलाकारा खातीर जे आमकां प्रेरणा दिता, उर्बा दिता. शिगम्याचो आनंद कितली वर्सांची तमा बाळगिना. शिगम्याचो उत्साह आपण कितलो थकला हे पळयना. थकिल्ल्या जिवाक आनी मनाक उत्साह दिवपी आमची गोंयची लोककला. ह्या लोककलेंतल्यान घडल्या कितलेशेच कलाकार, ह्या लोककलेंतल्यान घडयल्या आमची उज्वल पारंपारीक लोकपरंपरा. आमचे लोकवेद गिरेस्त असो लोकवेद. या लोकवेदान या मातयेंतल्यान, दर्याच्या ल्हारांतल्यान, घुमटांच्या गाजांतल्यान, ढोलांच्या घुमींतल्यान आणि शमेळाच्या तणतणांतल्यान आमचे लोककलाकार सुंदर रितीन पदन्यास करत मुखार सरतात. रोमटामेळांतले हे कलाकार चडश्यो अस्तुऱ्यो आयज आमकां हांगा दिसता. हालींच आमी वुमन्स एम्पावरमेंट दीस मनयला आणि हेच पार्श्वभूमीचेर आज आमचे वुमन्स भगिनी सगळ्यो, आमचे जाणटेल्यो आज लोक कलाकारांचो उत्साह घेवन ह्या मातशे मुखार आसा. हांव मागता आनी हळूहळू मुखार सरचे तितले फाटल्या रोमटामेळ मुखार सरतले. आणि मदीं जे रस्त्यार जे फोटो काडटात जावं जे पेटे मारून आमचे कार्यकर्ते आसा तांणी सहकार्य करचे. आमकां मुखार वचपाक वाट दिवची मातशी करून. ओत्सवचा गजर चालू असा. सत्र्यो, अब्दागिऱ्या, खुडयो नाचत नाचत येतात तुमच्या मुखार. एक उत्साहाचे वातावरण, मडगाव शिगमोत्सवाचा उत्साह. मातशे मुखार येवचे फास्ट. शाबास सहकार्य दिवचे. तेजीच्या मुखार जे काही लोक उभे आहेत तुमच्या फाटल्यान जॉजीस बसलेले त्यांना परीक्षण करपाची गरज आहे. हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागता कृपया मातशें हांगासल्यान तुमी मातशें एक दुसरी सायड घ्या. मातशें रिक्वेस्ट करता. हे काही जे लोक आसा तांकां सांगा मातशें. एक जजीस जेन्ना रोमटामेळाचें परीक्षण करता तेन्ना वाद जे तेंची पावलां सगळें तांकां पळोवपाचें आसता. कृपया करून हांव ह्या लोकां कडेन आनी हांव व्हॉलंटियरा लागीं मागता की तुमी तांकां मातशें काडचें. थंय दुसरो जागो तांकां एडजस्ट करून दिवचो. स्पिकरा कडले सगळे मातशें प्लीज उठात प्लीज. मातशें रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक. आणि काही आमचे व्हॉलंटियर तुम्ही थोडं मातशें बेंड जावन रावत नाल्यार.
आमच्या व्हॉलिंटियर्सांनी मागतात फाटले जो मेळ येता ताका थंय मातसो थांबवचो. फाटलो मेळ येता व्हॉलिंटियर्सा कडेन मागता फाटला मेळ थंय लोकनृत्य मेळ येता तो थंय थांबवचो. मडगाव शिगमोत्सवातली रंगत, मडगाव शिगमोत्सवातलो उत्साह आणि चैतन्य आमकां वेगवेगळ्या लोकनृत्यांतल्यान वेगवेगळ्या लोकवाद्यांतल्यान मेळटा. आणि तुम्ही सगळे हांगा जमल्यात ह्या कलाकारांची उमेद वाडोवपा खातीर. सो प्रेक्षकांक सुद्दां आमचें स्वागत आसा, कलाकारांक स्वागत आसा. तुम्ही प्रेक्षकांनी आणि कलाकारांनी मिळून हो शिगमोत्सव आज जैतिवंत केला. या शिगमोत्सवातली उमेद अशीच वयर वयर वचून स्काय द लिमिट. आमची उमेद केली, आमची उमेद मळबा येती. कलाकारांनी मातशे फास्ट वचचे मुखार. फुडलो रमत मेळ आणि वादन मेळ मुखार वचतो मातसो फास्ट मातशे फास्ट घडचे. या शिगमोत्सवा खातीर आज या व्यासपीठाचेर मान्यवर बशिल्ले आसा. मडगाव शिगमोत्सवाचो हो भार मडगाव नगरपालिका आणि साबार कार्यकर्ते आणि मडगाव फातोर्डाचे कार्यकर्ते मिळून मनयतात आणि ह्या उत्साहान तुम्ही बी भर घालतात. अशा वेळार मडगाव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामू शिरोडकर यांचे कडेन मागता ताणें मान्यवराक स्वागत करचे आणि या ल्हानशा औपचारिक कार्यावळीक सुरवात करची. तुमकां सगळ्यांक ते बरी सांग आवडटा. मडगाव शिगमोत्सव समिती मडगाव आयोजीत केल्ल्या 38 वर्सां जाली. मडगाव शिगमोत्सव समिती हो शिगमो हांगा सादर करतात, आमी आयोजीत करतात. आनी शिगमो आयोजीत करता आसतना शिगम्याच्या सगळ्या वांगड्यांक सगळे कडेन हांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ते सतत आमचे बरोबर काम करतात. आयज या शिगम्याक आमचे मुखार खूब खेपेती आसात. ते आमच्या मडगावचे लाडके आमदार गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री श्री दिगंबर कामत जे शिगम्याचो बॅकबोन. तशेंच दुसरे गोंय प्रदेश भाजपा प्रदेश अध्यक्ष आनी वरिष्ठ जे शिगम्याचे वांगडी ज्याने शिगम्याचे बरे वायट खुबशे पळयला ते श्री दामू नायक हांगा हजर आसात. तशेंच नावेलीच्या मतदारसंघाचे आमदार बाब उल्हास खुणेकर आनी म्हजी इश्ट हेय हांगा हजर आसात. आदरणीय भटनागरजी तांचे फॅमिली भितर हांगा आसात. हांव चड कांय उलयना, तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आनी अत्यंत एक बड्डे बॉय आमचे भितर माचेर आसा जाचे खुबशे सहकार्य मडगांवकारांक आनी आतां तो पंगड गेलो कलाश्री महिला मंडळाचो. ताजो फाटलो फाटीचो कोणो म्हणटात आतां ते मॉडेल मडगांवचे कन्व्हेनर जीपीएस क्लबाचे अध्यक्ष श्री रघुनाथ कामत हांचो आज वाडदिवस. तुमचे सगळ्यांच्या वतीन आनी मडगाव शिगमोत्सव समितीच्या वतीन हांव तांकां वाडदिवसाचो हुणहुणीत परबी दिता. आनी हुणहुणीत परबी दितना इतलेंच मागता की आमी 2 मिनटां तुमचे कडेन घेतात. मडगाव शिगमोत्सव समितीच्या वतीन आमी तुमचे मुखार हांव सर कसो तयार नाशिल्लो, म्हाका सराक फोर्स करचे पडलो. आमी मडगाव शिगमोत्सव समितीच्या वतीन ताजो हांगा केक कट करतात. ताज्या पयलीं आमच्या आमदाराक जाणें आपल्या 35 ते 37 वर्सांच्या राजकीय कारकिर्दीत कितलेशे खुबशे बरे वायट पळयला. आनी आयज जो ल्हान भुरग्यांचो मेळ हांगसर सकाळी गेलो पयलीं गेलो परफॉर्म करून ते भुरग्यांचे सगळे पळोवन तांकां उमेद आयली. ताणें सांगलें की त्या भुरग्यांच्या प्रायज मेळटा मॅम
कोण मेळटले ते जजीस डिसाईड करतले पुढे 1 लाख रुपया कॅश रुपयाचे इनाम जाहीर मडगावच्या आमदारान ताच्या तरी केले कडेन आसा हांव सगळ्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचो मडगावचा महिला मंडळ कलाश्री महिला मंडळ हांची सगळ्यात ज्युनियर आमची 86 वर्सांची ज्युनियर आर्टिस्ट महानंदा करापकर ही आशिल्ली आणि सरान तांच्या खातीर 2 लाख रुपयाचं बक्षीस जाहीर केले कडेन आसा तर तुमच्या काळजांतल्यान देव बरें करूं आणि दोन्ही पंगडा काळजांतल्यान तांचे अभिनंदन मागता 2च मिनटां घेता सगळ्यांनी मागच्या मानेस्तांनी उभी रावता म्हणजे सगळे चीफ ऑफिसर म्हणजे सगळे कलीग काउन्सिलर टुरिझम डिपार्टमेंटाचे सगळे वांगडी हांव प्रत्येकाची नांवां घेतात आमचे अध्यक्षाची घरकाम ती आसा सगळे आमचे वरिश्ठ पत्रकार मागता योगिराज मातसो फोर्स करचो पडलो कारण आमचे कर्तव्य जाता मडगांव शिगमो समाज सर्वांचे ते बॅकबोन तांच्या वडिलांनी जे केला ते खूप कमी ताचे वडील तरी आमचे बरोबर रावल्यात हांव मागता सगळ्या शिगम्याच्या वतीन पयलीं केक कट करी थँक्यू देव बरें करूं तुमचे सगळ्यांच्या वतीन तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा आमी सॉंग म्हणपाक गेले ना हॅपी बर्थडेचे गाणे म्हणपाक गेले ना तुमचे सगळ्यांच्या वतीन म्हणटा कारण ताणें डिसायड केला ताजे पयलीं एक ऑफिशियल मातसो 2 मिनटाचो प्रोग्राम आसा तो करतात महारुद्र कला संघ एक संघ मडगाव आणि कलाश्री महिला मंडळ ह्या पथकातले कोणी जर मुखेली आसा जाल्यार तांकां हांव मागता की तांच्यानी मातशें म्हाजे कडेन येवचें जे बक्षीस तुमकां आमचे मंत्र्यान अनाउन्स केल्ले आसा ते व्हरपा खातीर तुमी येवचें मुखेली कलाश्री महिला मंडळ आणि महारुद्र एक संघ ह्या ल्हानशा औपचारिक कार्यक्रमात आमचे मडगाव मतदारसंघाचे आमदार मंत्री आदरणीय दिगंबर बाबा तांकां फुलांचो येवकार आमी फुलांचो येवकार भेटयता एवो रिया नायक आदरणीय दिगंबर कामत तांकां फुलांचो येवकार सर दिगंबर कामत सर शिगमोत्सवाच्या निमतान हो ह्या माचयेर येवकार फुलांचो सिनियर स्टेनो एरिना आमचे दामू नायक हांकां जाणे मडगांवची दिंडी शिगमोत्सव हाका आकार दिवन वेगळे वेगळे पद्दतीन मडगांवच्या कलेन भर घाल्या ते दामू नायक हांकां येवकार फुलांचो म्युन्सिपाल्टीचे श्रद्धा फुलांचो येवकार भेटयता आमचे नावेली मतदारसंघाचे आमदार आदरणीय उल्हास तुयेकर हांकां हांव श्वेता कलवार हांचे कडेन विनंती करता मॅडम आशा कामत हांकां फुलांचो येवकार भेटवचो म्हणून मॅडम आशा कामत आणि हो फुलांचो येवकार थोडा मोगान स्विकारचो हांव क्लारा कडेन मागता आमचे भाजपा अध्यक्ष आणि कलाकार आमचे लिडर दामू नायक हांची घरकान्न दिक्षा हांकां फुलांचो येवकार दिता क्लारा आमचे एसपी आमची त्रिकाय
आणि आमचे सगळे लोकसेवेचे काम करून एसटी हांगा ह्या व्यासपीठाचेर आसा तांकां हांव बायका सरांका विनंती करतात आनी तांकां फुलांचो वेवकार दिता. मडगांव म्युन्सिपाल्टीचे अध्यक्ष दामू शिरोडकर हांचे कडेन विनंती करता आयचे बर्थडे बॉय योगीराज कामत तांकां फुलांचो येवकार भेटोवचो. सगळ्यांनी ताळयो मारून ताचे कौतुक करपाय बर्थडे निमतान. ल्हानसो औपचारीक सुवाळो आसा. आता मागता एरिनाबाई कडेन मागता अपूर्व भटनागर कर्नल आसात ह्या व्यासपीठाचेर हाजीर आसात तांकां हो मोगाचो फुलांचो तोरण. ह्या व्यासपीठाचेर आसा माननीय चीफ ऑफिसर मधू नार्वेकार तांकां फुलांचो येवकार. आमचे मडगांव म्युन्सिपाल्टी कावन्सिलचे व्हायस चेअरमन बबिता भाभी हांव विनंती करता सगळे कावन्सिलर आसा तांचो भोवमान बी तुमी करचो. बबिता नायक आनी सगळे ह्या व्यासपीठाचेर आज सगळे म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर बशिल्ले आसा. मानात हो सगळो शिगमोत्सवाचो कारभार तांच्या मार्गदर्शनान तांच्या प्रत्यक्ष सहभागान जाता. आणि ह्या व्यासपीठाचेर आसा उदयच्यान आमचे बरोबर मोगान अपूर्व बोरकर जे पेप्सीचे पेप्सीचे दामू शिरोडकर तांकां फुलांचो येवकार दिलो. आमचे बर्थडे बॉय योगीराज कामत हांची घरकान्न नेहा बाय हांकांय बी फुलांचो येवकार भेटयतात. धन्यवाद सगळ्या प्रेक्षकांनो. आता आम्ही परत सुरू करतात ह्या शिगमोत्सवातल्यो सगळ्यो स्पर्धा. लोकनृत्य हांगा तुमच्या मुखार प्रेक्षकांनी नोंद घेतली. लोकनृत्य नंबर 5 तयार आसा. नेहा कामत आणि दीपा शिरोडकर हांणी उपकार करून माचे येवचे म्हणून विनंती आसा. लोकनृत्य स्पर्धेतलो विजय कला मंडळ फोंडा कुर्टी लोकनृत्य नंबर 5 मुखार सरता आणि मुखार येवचे. परत एकदा रस्त्यार गर्दी जावपाक लागल्या. हांव व्हॉलंटियर्सा कडेन मागता आनी प्रेक्षकां कडेनय मागता मुखेल रस्त्यार गर्दी करूं नाकात. सुंदर अशा पारंपरिक लोकड्रेसांतल्यान गळ्यांत धवेशाली माथ्यार बोकडयो चिपाती आणि कुणबी नाचाच्या आगळ्या वेगळ्या नृत्य आविष्काराचो हो तुमकां देखाव पळोवपाक मेळटा. उमेद आसा ती उमेद वाडया. ताळयो मारा, चैतन्य निर्माण करया. उमेद वाडोवया. ह्या कलाकारांची शिगमोत्सवातली उमेद वाडोवया. कलाश्री महिला मंडळ यांच्या जे आमच्या मंदिरात खासा इनाम पावलेलं
आसा महारुद्र एक संघ आमचा जर मुखेली आला तरी येतो हांव मातशें पुलिसां खातीर रिक्वेस्ट करता हांगा जजीसां कडल्यान आमकां परत परत रिक्वेस्ट येता हो जो फुडलो क्रावड आहा तो डिस्टर्ब करता जर्नी सारकें जायना देवा लागीं मागता हांव तुमकां सांगता की मातसो प्लीज ही एरिया मातशी तुमी मोकळी करची महाराष्ट्र एक्सचेंज जांकां बक्षीस पावलेला आमचे माननीय मंत्र्या कडल्यान त्यांचो मुखेली विनय पाटकर हांगा बक्षीस स्विकारतना प्रेक्षकांची विनंती असा उपकार करून एक संकल्पात प्रेक्षकांक अडचण जा परीक्षकांक अडचण जाता
शाबास हळूहळू कार्या टाळ्या मारूया टाळ्या सगळ्या कलाकारांची उमेद वाढवूया तुमच्या मुखार आता सावळवेरेचा सगळा हरी लोकनृत्य नंबर 6 धनगर नाच डोंगर कपारीतल्यान आपला गाज गाजवती चपळी आणि धनगर नाच सिनियर गटान त्याने फ्रेंचेस कॉम्पिटिशनात भाग घेतला नंबर 5 ताणे स्टेजीच्या डाव्या वटाने येवचे असे प्रेक्षकांनी नोंद घेवची हांगा सिनियर गटांतलो फ्रेंचेस कॉम्पिटिशनांतलो कलाकार नंबर 5 सिनियर गटातलो फ्रेंचेस तुमचे परीक्षण झाले आसा मुखार या सावळवेरेचा सचा हरे विठ्ठल लोकनृत्य नंबर 6 कला संपन्न अशा दोनच्या विविध लोकनृत्य प्रकारातलो एक महत्वाचो आणि आगळो वेगळो असो एक लोकनृत्य प्रकार आमच्या खास करून आमच्या धनगर भावा भितर हो लोकनृत्य प्रकार करता ढोल ताशे आणि भिंतेच्या तालावर पडती पावला सावळवेरेचा सचा हरी
देखील मुखार असते, माझ्या पथकात देखील मुखार असते. शिवरंजनी कला संघाच्या कलाकारांनी आता मूल्यमापन केली. शांतादुर्गा शिवरंजनी कला संघ, कॉपरवाडा, कुर्टी, होंडा, गोवा. यह कलाकार सावळेचा सकाळी वादक बंद करते मागचे उपकार करून दुसरे स्पर्धक लावणी नसा. सावळेचा सकाळी वादक बंद करते दुसरा स्पर्धक लावणी नसा.
सावळे बेरेस्टर सकाळी वादप बंद करचे. नंबर 4 शांतादुर्गा शिवरंजनी कला संघाने आपली कला सुरू करते प्रदर्शन.
गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान आपली कला दाखोवपा खातीर येयल्ले कलाकार एक उत्तम अशें सादरीकरण आमकां दिश्टी पडटा. आमची ही जी सर्त आसा आमी गोंयभर चल्लेलो पळय शिगमो आहा तें आयोजन करता गोंयचे टुरिजम डिपार्टमेंट तशेंच गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनी आमचे पदाधिकारी ऑफिसर्स आयज आमच्या मदीं हांगा उपस्थित आसा. ते मुद्दम ही आयची स्पर्धा पळोवपा खातीर येयल्ले आहा आनी हांव आमचे जे मानेश आहा त्यांच्या लागीं मागता की तेणी तांकां फुलां दिवन तेंचें स्वागत करचें. सगळ्यांत पयलीं आमच्या मदीं उपस्थित आसा सर राजेश काळे, डेप्युटी डायरेक्टर DTDC. हांव तेंच्या लागीं मागता की ताणें आमच्या मदीं उपस्थित आहे राजेश काळे, डेप्युटी डायरेक्टर. हांव मागता मडगांवचे आमदार तशेंच गोंयचे PWD मंत्री आनी तांकां फुलां दिवन सन्मान करचो. सिद्धेश शिरोडकर हेड क्लार्क हांगा आमच्या मदीं उपस्थित आहेत गोवा टुरिजम. हांव तेंच्या लागीं म्हणटा की ताणें येवचें फुडें. सिद्धेश शिरोडकर ताजे मुखार आसा राजेंद्र तारी, इन्फॉर्मेशन असिस्टंट गोवा टुरिजम. राजेश तारी हांव मागता आमचे आमदार तशेंच मंत्री श्री दिगंबर बाब कामत तर यांनी तांकां पुष्पगुच्छ दिवचो. फुडले सुवातेर आसा आशीष सकरा फॅमिलिया, इन्फॉर्मेशन असिस्टंट. आशीष सकरा फॅमिलिया, इन्फॉर्मेशन असिस्टंट आमच्या मदीं उपस्थित आहा. फुडल्या सुवातेर हांव मागता भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नायक हांचे लागीं की तांणी फुडल्या जितले आमचे ऑफिसर आसा तांकां पुष्पगुच्छ दिवचे. चंदू दाते, इन्फॉर्मेशन असिस्टंट. दत्तराज फातर्पेकर, UDC. दत्तराज फातर्पेकर फुडें येवचें. फुडल्या सुवातेर आसा चंद्रकांत खलप. हांव मागता आनी मुखार येवचें भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नायक हांच्या हस्तुकी ताणें पुष्पगुच्छ घेवन स्विकारचो. चंद्रकांत खलप, प्रवीण फळदेसाय हांच्या लागीं मागता की ताणें मुखार येवचें. तशेंच बेट्रीस डायस, असिस्टंट मॅनेजर आमच्या मदीं आसा. बेट्रीस डायस, असिस्टंट मॅनेजर टुरिजम. हांव मागता अध्यक्ष लागीं की ताणें
पुढल्या सोहळ्यात आता लोकनृत्य स्पर्धेचं 5वं पदक LN3 श्री परशुराम कला क्रीडा संघ काणकोण. जडिसांनी नोट करून घेवचे. सॉरी सहयोग L3. आमच्यामध्ये असा बेअट्रिस डायस अधिकार मॅनेजर आदमबाई वाटपून पुढे होते. नागरिकचे आमदार आणि कदमगाव मंडळाचे अध्यक्ष श्री उल्हास भट आमच्यामध्ये असा त्यांनी त्यांना पुष्पगुच्छ दिले आहे. रमण पथक माझा आराम जरा थंयसर दोन्ही आवाज मिक्स जातात.
व्हेरी गुड. श्री पटणार कला क्रीडा संघ काणकोण गोफ नृत्य सादर करताले. आमचो हो विविधतेच्या कलांचो गोफ आसा, एकचाराचो गोफ आसा, उमेदच्या कला उमेदीचो गोफ आसा. काणकोणच्यान आयिल्लो हो पंगड मातशे बेगीन तुमचे पथक फुडें व्हरा. श्रीराम विश्वकर्मा शिगमोत्सव समिती मुरगांव गोवा रोमटामेळ पथक येता. रोमटामेळ नंबर 11. रोमटामेळान मातशें बेगीन येवचें मुखार. हांगा रस्त्यार खूब गर्दी जाल्या, वाट मातशी मेकळी करची. रोमटामेळ येतले आतां, ताजे उपरांत चित्ररथूय येवपाच्यो आसा. सहकार्य करचें मातशें रस्त्याच्या दोनूय वटेन रावन ह्या शिगमोत्सवाची उत्साह आनी उमेद वाडोवची. शिगमोत्सवाक सहकार करचें. या कलापथकान मातशें बेगीन बेगीन मुखार येवचें. कलापथकान बेगीन मुखार येवचें. आमच्या व्हॉलंटियर्सा कडेन मागता तांकां मुखार येवपाक बेगीन सहकार्य करचें. ह्या रस्त्याचे दावे वटेन बसल्यात ते जमनीर बसल्यात त्या रस्त्यावर मुखार पावल्या. मेळ व्हडलो आसा, मेळ व्हडलो आसा. उपकार करून मातशें मेकळीक दवरची काय. या बेगीन येवचें मुखार. हांव पुलिसां खातीर रिक्वेस्ट करता, मातशी ही जी एक्झीट पॉयंट आसा त्या जाग्यार रोमटामेळ व्हडलो आशिल्ल्या कारणान वचपाक शकले. हांव मातशे व्हॉलंटियरांनी मागता की तांणी कृपा करून मातशी ती एरिया व्हडली करची. काही लोक जे रस्त्यार बसल्या ते मातशे जाता जाल्यार फाटीं घेवचे आनी काही जाणांक उडोवचे. सिद्धार्थ
शिवसेनेचे आमदार आमचे मत फिरवणार मर्यादा असा की आम्ही सगळ्यांनी मेंटेन करूंक जाय जो टायम दिला त्या प्रमाणे मातशी पावलां मुखार मारची श्रीराम विश्वकर्मा या पंगडाचे मुखेली देवेंद्र शिरोडकर हाजे खातीर
वक्तृत्व स्पर्धेचं पदक नंबर 2 टिटो स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब प्रतिनिधी घोडेमंडळ इंदुरकर सादर करतात. आमच्यामध्ये आज पदकाला उपस्थित होता शिरपूरचे आमदार तसेच आयडीसीचे चेअरमॅन श्री लॉरेन्स आनंद कृष्णन आमचे चेअरपर्सन श्री दामो शिरोडकर यांच्यासाठी मागण्याची त्यांनी स्वागत करतो. सगळ्या शाळांनी आमच्या आमदारांचं स्वागत करूया. आम्ही आमचे मानिस्थ परीक्षक वडोसन बड्या पाचवेसन आणि कलाकुसर परीक्षण करतात. आजच्या आमच्यामेळ सर्टिफिकेट परीक्षक श्री विठोबा शिंदे जी खोला काणकोणच्या नव्यात एक टीचर असतात, कवी, नाटककार, लोककलाकार आणि बऱ्यापैकी एक संयोजक कला संस्कृतीचे कार्यकर्ते मागता आमचे विठोबा जे परीक्षक असतात त्यांना फूल देऊन बहुमान करतो. त्याचप्रमाणे आमच्याकडे आम्ही रमजान कॉम्पिटिशना खातीर एक परीक्षक आसा ऋषिकेश आनंद नायक जे असिस्टंट टीचर डॉक्टर सखाराम गुडे हायस्कुलान आणि एम.ए. कला मराठीतल्यान विशारद पूर्ण कला तबला या वादनात गांधर्व महाविद्यालयाची पदवी जोडल्या आणि बऱ्यापैकी कलाकार बऱ्यापैकी वादक कलाकारांचं त्यांचं नाव होता असे आमचे ऋषिकेश आनंद घोडेबंदी गोंयच्या विविध लोककला प्रकारातलं एक देशपूर्ण असं हो नृत्य आविष्कार. त्याची चित्रा राजस्थानच्या कलाकृतीकडे पाहून द्यायचं. दोन तासाबरोबर सुंदर रीतीन घोड्यांच्या तापांचा आवाज करते आणि घोड्यांचा पदन्यास करीत लोकनृत्याचा आविष्कार करते. गोंयचो हो आगळो वेगळो असो लोकनाट्य प्रकार आणि फक्त भारतातच नाही तर भारताबाहेर सुद्धा वेगवेगळ्या देश विदेशात सुद्धा या कला कुसरीच्यान नामना मिळाल्या, वावा मिळाला, कौतुक मिळाला. अशा या देशपूर्ण शौर्याची गाथा संधी घोडेबंदी व लोकनृत्य प्रकार वीरत्व, सौरत्व आणि कलात्मकता याचं सुंदर प्रदर्शन घडवतात. हा मात्र या कलाकाराकडे हळूहळू मुखार वाटतंय. त्यांच्या फाटले पथक लागले असा शाबास. आमचा तुमचं सहकार्य खूप मोलाचे असा. बेगीन पावलं मारलं.
फाटीचेर येता श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ मंडळ केपें, चंद्रेश्वर भूतनाथ शिगमोत्सव मंडळ केपें, रंकामेळ नंबर 3. दोघांनी नोट करून घ्यायचे. भाई कॅमेरा जो मुखार आसा जे लिस्ट सुद्दां वाचिल्ले आमच्या मदीं जे टुरिझम डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल उपस्थित आसा तांच्या मदीं सिद्धेश शिरोडकर आमच्या मदीं पावले. हांव मागता कुडचडेंचे आमदार श्री आलेख रेजनाल्ड हांचे लागीं तुतारी तांकां फुलांची घेतून स्वागत करचें. सिद्धेश शिरोडकर. आमच्यामध्ये उपस्थित आहे सिद्धेश शिरोडकर हेडलार. हांव आलेख सगळे मागता की तांकां फुलां दिवची आनी स्वागत करचें.
चंद्रेश्वर कृष्ण आज पोलिसांकडे मागता ते मुखार गार्डनाच्या वयर लायटी चलता ते उभे असतात शॉक लागून शकता वर झाडात सकल लायटी चलल्या लायटीकडे
बेस्ट. एक बरी पद्धत यूज केली टायमाचं बांधव. माझा पहिला मार्क घेतला 5 रोमटामेळ 19 शिगमोत्सव मंडळ मातशे बेगीन मुखार येते मला प्रत्येक मंडळ रोमटामेळात प्रत्येकाक 15 मिनिटं दिल्ली असतली. रमटामेळ नंबर 19 श्री सोनेश्वर शिगमोत्सव मंडळ साखळीगड मातशी मुखार बेगीन पावली मारची.
सत्याला रिक्वेस्ट करता मातशें पावला मुखार घेवचे. तोरणेश्वर शिगमोत्सव मंडळ यांच्यामध्ये आता हळूहळू नाच मुखार येते. माझं टायमाचं लिमिट असल्या कारणान आपला ग्रुप
हांव फटका लागीं मागता की ताणें आपलो नंबर दाखोवचो. नंबर कोणाकडे आसा? रामेश्वर कला संघ होणार सुंदरी L&1 लोकनृत्य स्पर्धेचा उपस्थित असा रामेश्वर कला संघ होणार सुंदरी हा कोणीतून शिल्वोत्सव मंडळाकडे मागता की त्याने आपलं वाक्य बंद करतो. या त्याला नेगेटिव्ह मार्किंग करते. त्यांच्या पटलाला ऑलरेडी प्रमाण लावलेला हा माझ्या पोलिसांनाही मागता की त्याने आमचा माणसं सपोर्ट करतो. लोकनृत्य पथक L1 रामेश्वर मंडळ आणि आपली कला स्टार्ट करते बघितल्यापैकी. स्टेजीच्या उजव्या वाटेन गर्दी जाल्ली आसा. मातशे फाटी घ्या. फाटी सर मातशें आतां रोमटामेळ आनी चित्ररथ येवपाचें जाल्लें आसा आतां. मातशे फाटी घ्या. आमचे कोण व्हॉलंटियर्स आहात ताणें लीड घेवची. मातशें तांकां फाटी घेवचें. माझी मेडिकल इमर्जन्सी आहे. कार्यकर्त्यांना आमच्या कार्यकर्त्यांना वाट दिया सर. एक इमर्जन्सी जाल्यार प्लीज सिंधीच्या आमच्या उजव्या वाटते लोकांनी मातशे फाटी वाटचे. मातशे फाटी केला. साठी फाटी घ्या. फाटी घ्या.
आता हळूहळू आमकां परतूंक जाय. धन्यवाद धन्यवाद बेगीन बरे कडेन टायमार सोंपयलें. व्हेरी गूड. आतां आमचो रोमटामेळ 14 मुखार येवचे पयलीं क्रमाचेर हाजीर आसात गोंयचे नामनेचे हास्य कलाकार मनोहर भिंगी हांकां खास भोवमान ह्या माचयेचेर आमचे आदरणीय दामू नायक हांचे हस्तुकी तुमचो हो भोवमान मनोहर भिंगी. जाता जाल्यार आज मनोहर भिंगे दामू नायकाचो आवाज काढतो. गोंयचे सगळे कलाकार पॉलिटिशियनचो आवाज काढला. दामू नायकाचो आवाज काढपाचो प्रयत्न मनोहर भिंगेन करतो. RM 1414 रस्त्यार बसल्यात ते मातशे
असे आपली काळजी स्वतः करची रोमटामेळ मेळ आता इकडे येवपाचो आमकां तुमची अपुरबाय आसा आनी काळजी आसा उपकार करून आमकां अशें करात तुमी स्वता खर्च करात सहकार्यान हो शिगमोत्सव बरा उमेदीन मनयल्या स्पेशल प्रेक्षक आयल्यात हांगा सगळ्यांच्यानी हॅलो हांव रिक्वेस्ट करता जे माचयेर उबे आसात खास करून हांगासर जे जजीस सोडून जे बसल्यात तांकां मातशें प्लीज हांगासरलो जागो खाली करात कारण हांगा जजीस बसल्या आनी कायद्यान जजिसांच्या फाटल्यान तुमकां बसपाक मेळना रिक्वेस्ट करता तुमी एकवेळ येतात आपले सोयऱ्याक आपोवन अशें करून स्टेज भरलेली आसा ह्या स्टेजीचो मान तुमी प्लीज राखात आम्ही आयोजक सगळे आसा आणि पब्लीक सगळे वेळ स्टेजीर बसलेले आसात पळोवपाक अत्यंत वायट दृश्य दिसता प्लीज आमकां कॉपरेट करा जजीसा कडल्यान मातशे फाटीं सरात जजीस आणि ट्युरिझम डिपार्टमेंटाचे आमचे कोण जे सहकार्य करपाक येयल्ले आसा तांकां मॅडम हांव तुमकांय रिक्वेस्ट करता हांगा जजीस बसल्या मातशे प्लीज हांगासरल्यान मूव जायात प्लीज मातशे मुखार करून जजीस मातशे तुम्ही मुखार येयात प्लीज आमकां सहकार्य करात जे पब्लीक हांगा स्टेजीर उबे आसात ह्या स्टेजीचे जी बुन्याद आसा ती तितली घट ना जितलो तुमचो सगळ्यांचो वेळ आसा तो हांव रिक्वेस्ट करता आमचे व्हॉलंटियर्स जे हांगा बसल्यात व्हॉलंटियर्स प्लीज आमकां सगळ्यांक व्हॉलंटियराची भुमिका करपाची आसा जे पब्लीक हांगासर वेळ जाल्ल्या तांकां प्लीज सगळे देवात हे सगळे आमचेच पब्लीक आसा सगळे जे पळयतात ते बीन आमचेच आसात तेन्ना प्लीज जे पब्लीक आसा तांकां सगळ्यांक सगळे देवात जे आयोजक आसा तांकां रिक्वेस्ट करतात वाद करते तुम्हीच मातशें बेगीन करात आमच्या मुखार प्रदेश होता श्री शांतादुर्गा बागरेश्वर शिगमोत्सव मंडळ कळंगूट गोंयची फामाद दर्यावेळ ह्या दर्यावेळेलो हो मेळ आसा श्री बाबरेश्वर शांतादुर्गा मंडळ कळंगूट हा पंगडा लागीं म्हाका हळू मुखार येवचे जज स्टेजीचेर बशिल्ले आशिल्ले कारणान तुमी वाद बद्दल आपले स्टेजीचेर हाडचे वेळ करचो न्ही
पोलिसांना मागतात की सगळ्या पब्लिकला बचावायचे दोन्हीकडे बचावायची सगळ्या पब्लिकांना सहकार्य करते शिक्षणाची उमेद आमची जबाबदारी काळाची जबाबदारी मास्क ऑफिसर लोकांना मास्क बचावायचे
श्री शांतादुर्गा बाबळेश्वर मंडळ आणि पावला फुलेमारची
आणि खूप रमदामेळ बदलाव तुम्ही एकूण जागेवर वाढवता 500 बाबरेश्वर संजय विरोध केला बरं सकला त्यांच्या लागी मागता मस्त आमच्या सरकारने मस्त मदत केला
करता तुम्ही. बघता की जो फुडला मेळ होता त्याच्या मुखार जो क्राऊड दिसतो त्या क्राऊडात मातशें बरें करचो. तेन्ना त्या मेळाक वाट मातशी मोकळी करून दिवची. आमचे जे व्हॉलंटियर्स फुडलीच्या उजव्या सायडीला तेंका हांव मातशें मागता तेंचे कडेन ती वाट जी आहा ती मातशी मोकळी करची. फुडलो जो पंगड आहा त्या पंगडाक मातशें मुखार हाडचो. श्री शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक शिगमोत्सव मंडळ आणि आता तुमच्या मुखार आपला परफॉर्मन्स दिला. हांव ह्या पंगडा कडेन मागता की ताणें आपलो मेळ जाता तितलो बेगीन भायर व्हरचो आनी वाद्य आहा तें मातशें बंद दवरचें. तेजेच्या उजव्या सायडीन जे लोक आहा तांकां मातशें वाट मातशी मेकळी करून दिवची. आमच्या कार्यकर्त्या खातीर मातशी मेडिकल एमर्जन्सी आशिल्ल्या कारणान वाट मेकळी करून दिवची. हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता ह्याच खातीर मातशी वाट मेकळी करा. मातशें तुमकां रिक्वेस्ट करता की स्टेजीच्या उजव्या सायडीला एक मेडिकल एमर्जन्सी आशिल्ल्या कारणान तुमी मातशी वाट करून दिवची. एम्ब्युलन्स आसा एम्ब्युलन्सीक तुमी वाट करून दिवची आनी जो मेळ आसा ताकाय मातसो हाडपाचो जेणे करून ते मातशी वाट करा मातशी वाट करा मातशी वाट करा प्लीज. असो अशें रायट सायडीन वरा. जे स्टेजीच्या उजव्या सायडीन क्राऊड आहा हांव व्हॉलंटियरा लागीं मागता की जाता तितलो क्राऊड जो मातसो मुखार व्हरचो. मातशी रिक्वेस्ट करता पळय सगळो क्राऊड ह्या सायडीन येयला आतां. कोणाक स्टेजीर आसा तांकांय दिसपाना कोण सकयल बसला तांकां दिसपाना. मातशें पुलीस भाव हांव PI मडगांव भितर जे पुलीस ऑफिसर आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की मातशी वाट वेगळी करची एका सायडीची. जे स्टेजीच्या मुखार आतां अचानक क्राऊड येयला तो रोमटामेळान डिस्टर्ब करतलो. जजांकडल्यानूय रिक्वेस्ट आहे जे स्टेजीर फाटल्यान लोक उबे आहा कृपया करून तुम्ही मातशें देंवचे कारण ते परीक्षण जे करता ते तेंचे ते अशें सगळ्यांक दाखोवन करपाचें आसना. आपले मातशें कडेन रावचे फाटलो जो क्राऊड जो उबो आहा मातशें कितें तेंची रिक्वेस्ट आहा तुमी मातशें तुमी एका सायडीन नाजाल्यार सकयल चला आनी स्टेजूय घालता. ओवर क्राउडेड जाल्ली आहा. हांव आमचे चेअरपर्सन आहा तेजे मागता तेजे मातसो जो स्टेजी फाटलो क्राऊड आहा तो मातसो मेकळो करचो. व्हॉलंटियरा लागीं मागता की रोमटा मेळाक सुवात करून दिवची. फुडली सायडीची सगळी गर्दी दिसता
ती मेकळी करची जजांचें परीक्षण करपाक मेळपाक जाय जो क्रावड बेश्टो उबो तांकां मातसो कडेक काडचो व्हॉलंटियर सरकार काही आमचे जे न्यूज रिपोर्टर आहात तांकां कॅमेरा टोटल ब्लॉक जाता हांव मागता ह्या सगळ्या स्टेजीच्या रायट सायडीन आशिल्ल्या क्रावडाक फक्त गोंय गोंय मोठो कॅमेरा घेवन हांगा उबे आहा काही लायव्ह चलता जे हांगा पावूंक शकना तेंच्या खातीर लायव्ह चलता मातशे कृपा करून तुम्ही कडेन रावचे किंवा बसचे सकल कॅमेराच्या मुखार वयचे न्ही रिक्वेस्ट करता मातशे व्हॉलंटियर पुलीस एकामेक सगळे रमताना उत्कृष्ट असं आसा म्हणून तुम्ही जमला हे आमकां कळटा पण मातशें सहकार्य करता तुम्ही प्लीज तुमच्या बरोबर येता खांडेकर शिगमोत्सव समिती खांडेकर नंबर 9 खांडेकर शिगमोत्सव समिती जजेसांनी नोट करतो रोमन नाचत असताना आम्ही बायका बघा बरं नाही म्हणून तुम्ही एकदाच रिक्वेस्ट करता तुम्ही उठाच नाही आमकां त्यांना डिस्टर्ब करता ना परत परत येतो असं ऐका त्यांना दाखवू नये
सारखी 15 मिनिटं झाली खाण्यापार शिग्मोत्सव समिती तुमच्या परीक्षा झाल्या सर्वना वाद्य मस्त कमी करतोय सोडलं वाजत तुम्हाला तुम्ही धन्यवाद खाण्यापार शिग्मोत्सव समिती हांव मागता व्हॉलंटियर लागी की जो रोमटामेळ येता त्या रोमटामेळा खातीर वाट करून दिवची जे काही अरुण गावस सर तुमका रिक्वेस्ट करता माझी स्टेजीकडे वळतो माशी स्टेजीची जी उजवी साईड आसा ती मोकळी करची मेडिकल इमर्जन्सी हा बाबा माशी जर एमर्जन्सी आसा जाल्यार मातशें मेळापूय तुमी हाडून दवरात ना जाल्यार जर तांकां डिस्टर्ब जाता हांव आमच्या कार्यकर्त्या लागीं मागता जगाच्या भाशेचे लोक मागतात हांव आतां पुलिसेक आपयता आरामात रिक्वेस्ट करून तुम्ही स्टेजीर बोलून दवरल्यात
काका नम्रता सगळ्यांनी सकल जाऊचे मला बघा पुलिस सकल जाऊचे सगळ्यांनी सगळं आंदोलन सहकार्य करतो पोलीस सहकार्य करतो पंडित जागा सुसगड सगळं क्राऊड कंट्रोल करा प्लीज स्टेजमुखारचं क्राऊड येणार पण असं कंट्रोल करा रोमटामेळात डिस्टर्बन्स जाऊचे आणि अशा प्रमाणे तुम्ही क्राऊड एंगेज करा नसं मागचं जे क्राऊड आहे तुमच्या मुखार स्पर्धा क्रमांक 18 तुमच्या मुखार येतात अशी वाट करतीचे व्हॉलंटियर रोमटामेळाच्या मुखार द्या तुम्ही मास्टर लक्ष द्या सराउंडिंग तुमच्या कृपा करून तुम्ही जी सायडनची गर्दी झाली ती कंट्रोल करा रोमटामेळात सुरळीतपणे होणार जाय त्यांच्या परफॉर्मन्सात डिस्टर्बन्स जावचे ना असे वाईट करा स्टेजीच्या डाव्या सायडीन जो क्राऊड उभा असा तुम्ही कृपा करून असं कडे करा पुढे आपल्याला काय करतो स्टेजीच्या डाव्या सायडीन जो क्राऊड असा रोमटामेळाच्या वाटेत कशें रावनाका तांकां नाचपाक जाय तसोच तांकां तेंचे परफॉर्मन्स दिवपाक जाय अशें कडेन रावात कॅमेरा फुडल्यान जे क्राऊड आसा हांव उपकार करून तुमचे कडेन मागता मातशें कडेन रावा लोकांक दिसची पडना जे लोक घरा बसून फोनार पळयतात
बसल्या त्यांचा मोठा रिक्वेस्ट करतात माझा ऐका प्लीज आणि येतो करून बरोबर असं मुखार भरा तुमच्या परीक्षा चालल्या असं मुखार तुम्ही सहकार्य करतो फुडलो जो पंगड आसा हांव आमच्या व्हॉलंटियरांकडे रिक्वेस्ट करता तांकां मातसो मुखार घेवन येवचें खूब गॅप आसा श्री मंडळेश्वर मणागुरू शिगमोत्सव मंडळ वाजे शिरोडा हांव हेंच्या खातीर रिक्वेस्ट करता की कृपया करून तुमी मातशे मुखार येवचें मातशी वाट सगळे मोकळे करची सगळो क्रावड स्टेजीच्या मुखार रस्त्यार दिश्टी पडटा हांव मातशे व्हॉलंटियरा लागीं मागता पुलिसांनी आमकां सहकार्य करचें अशें रोमटामेळ सुरळीतपणे कसो आपूण प्रेजेंट करून वतलो हाजेर मातशें भान दवरपा खातीर तुमी मातशें आमकां सहकार्य करा प्लीज जे जे लोक रस्त्यार उबे आहा तांकां कृपा करून मातशें कडेक व्हरात फुडली लायन आता कोण झाडांचा लोक सकल द्या झाडा चालला तर सगळं सकल द्यावा झाडा चालला तर सगळं सकल द्यावा जर कोण म्हणजे झाडा चालल्या तुम्ही कोणी पोराला ठीक आहे चालला तुम्हीच पैसे रिक्वेस्ट पडले आमच्या शिगमोत्सवाचा क्रेज असा 11 तारीख क्राऊड काही लोक झाडावर नाही पडतात आमची गोंयची संस्कृती जी बरी प्रमोट जाता ह्या शिगमोत्सवाच्या स्वरुपातल्या आयज जे रंकामेळ हांगा आयले आपापल्या गांवचे देव कशे तरेन जगभर प्रसिद्ध जातले तांचे म्हणे आसतल्यो तांचें प्रेझेंटेशन आसतलें बऱ्यापैकी आयज हांगा घडटा खरो जो शिगमोत्सवाचो ऑर्गनायज करपा फाटलो जो उद्देश आसलो तो बरो सफळ जाता असो दिश्टी पडटा कोण लोक हारपाक तयार ना इतलो रिस्पॉन्स आहा हाजून
रोमटामेळ हांगा येवपाच्या बरोबर रोमटामेळ येवपाच्या काही लोकांनी पासून दवरचें आमकांय सहकार्य करचें. आमच्या मदीं आयज हांगा मनोहर भिंगी जेका आमी वळखतात, एक बरो फामाद कलाकार जेणे केल्ली मिमिक्री सगळे व्हिडिओ आमी पळयतात ते आमच्या मदीं आसा. मेळाच्या महोत्सव वेळ आसा म्हणून अशी रिक्वेस्ट आहा की रवी नायक जे आज आमच्या मदीं ना पण हो शिगमो गौरवंत करपा खातीर ताणें खूब प्रयत्न केल्ले, ती रवी नायकाची मिमिक्री ताणें करची अशी तेजे कडेन रिक्वेस्ट आहा. आमच्या मदीं गोंयचे फामाद कलाकार आसा श्री मनोहर भिंगी. नमस्कार. जमिल्ल्या सगळ्या मान्यवरांक माय बाबाचो उद्योगी उपकार दिवन आयच्या ह्या शिगमोत्सव उत्सवा निमित्त तेमाचे राज्य आशिल्ले गोंयचे भाजप अध्यक्ष आदरणीय दामबाब नायक तशेंच हेर मानेस व्यासपीठ आनी हांगा जमिल्ल्या मडगांवच्या म्हज्या असंख्य शिगम्याच्या मोगान आयिल्ले म्हजे शिगमो प्रेमी. हो शिगमो खरो म्हळ्यार शासकीय पातळीचेर गोंयचे आदले मुखेलमंत्री मानाजी रवी नायक हांणी सुरू केल्लो आणि आज वेगवेगळे दर्शन आमकां ताचे वेगवेगळ्या स्वरुपान आमकां शिगमोत्सवाच्या निमतान पळोवपाक मेळटा. तो रवी नायकाचो आवाज आज जरी तो संवसारांत नासलो जाल्यार अजून मेरेन ताचो आवाज ह्या संवसारांत सदांच चालू उरतलो आणि जो पर्यंत आमी आसा तो पर्यंत हांव तरी हातूंतल्यान रवी नायकाचो आवाज समाजा मदीं सगळ्या लोकां मदीं पावतलो अशी आशा व्यक्त करता आणि तुमच्या मुखार सादर करता गोंय राज्याचो आदलो मुखेलमंत्री आदरणीय रवी नायक. आयच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष बाब दामबाब, आमचे सगळे काउन्सिलर मडगांवचे सगळे तरेचे हे लोक पळय जे आसा बराबर हे लोकांक सुद्दां कळटा आवाज करपा जाय कारण शिगमो म्हणजे आवाज हे कळपा जाय आणि हे पयलीं पासून हे जे सगळे तरेचे पळय लोकांचे हे आमचो शिगमो कोणाचो कश्टकरी लोकांचो आणि कश्टकरी लोकांचो हो शिगमो सगळ्या लोकांक आमी फुडें गेल्लो आसा. आज जेन्ना सरकार दरबारी हो शिगमो कोणी सुरू केलो तुमच्या हयशांतल्यान हांवें सुरू केल्लो. हयशांतल्यान सुरू जाल्या उपरांत मागीर हांव जेन्ना 91 सीएम जालो गोंयचो तेन्ना हांवें हो सुरू केलो आणि आज ज्या ज्या पद्दतीन हो शिगमो चालू आसा सगळ्या लोकांनी आमकां फुडें घेतला. आज हांव अभिनंदन करता आमचो नगराध्यक्ष बाब दामू नायक ताचे सगळे काउन्सिलर त्याच बरोबर हो जो शिगमो फुडें व्हरपा खातीर मडगांव आज फामाद शिगमो खंयचो पणजी आनी मडगांव हे मेन सगळे लोकांचे आज लोकां कडेन मागता सगळे तरेचे लोकांनी आमकां सहकार्य करचें बऱ्या पद्दतीन हो शिगमो फुडें व्हरचो आमचो गरिबाचो कश्टकरी लोकांचो हो शिगमो हे हांवें सगळे करून शासकीय पातळीचेर हांवें हो व्हेलो फुडें व्हेलो आनी सगळे पद्दतीन आज बऱ्या पद्दतीन लोक हे एन्जॉय करता. आज मडगांव जर पळयत मडगांवचे असंख्य लोक रावले पळय झाडार बसले आनी खंय बसले दामून ताका सांगल्या पडल्यार तुमी जबाबदार म्हणून ते पडपा ना कित्याक अशी जबाबदार ताका सांगल्यार ते पडपा ना. ते सगळे तरेचे तांणी तयारी केल्ली आसा. आज जे भेटा मारून सगळे आसा आमचे शिगमे आनी अजुनूय तरी शिगमे आसा 7-8 लोक कोणा अजून येवपाची आसा हे कळपाक जाय. हे कित्याक जालें तर तुमी बरे पद्दतीन हे आमचो शिगमो टिकोवन दवरलो. आमचे मडगांवकार सगळे लोक हांगा येवले हेवटेन आसा तेवटेन आसा सगळे तरेचे लोक आसा. आज ज्या पद्दतीन हे चल्ला त्या पद्दतीन कळपाक जाय हे बरे पद्दतीन काम केलें. हांव बराबर पंड दवरलो हे दवरलो पार्टिशन दवरले काय नातो शिगमोचो सगळे लोक पळोवपाक जाय सगळ्यांनी पळोवपाक जाय काय प्रॉब्लेम ना तेणी त्रास करूंक जाय सगळे कडेन ते जावपाक जाय. बरे पद्दतीन तुमी ऑर्गनायज केला हो आतां फुडलो जर पदक आमी फुडें घेतले तो काय बरें आमकां सगळे मारुती बी सगळे रंगोवन पळय सामकें वेवस्थीत येयले. सगळ्याक ह्या शिगमोत्सवाची शुभेच्छा दिता. असोच मोग आमचो आसतो दामू नायक आनी ताचे सगळे सहकार्यांनी शेवटकर रामू शेवटकर दामबाब नायक भाजपाध्यक्ष हाणे बरे पद्दतीन सगळे ऑर्गनायज केला हांव ताचें अभिनंदन करता ताका शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर आमचो ह्या वाठाराचो आमदार आनी गोंयचो PWD मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत हे बरे मनीस देवाचे मनीस तेंच्यांनी हें काम करून केल्लें आसा तांकां अभिनंदन करता तांकां शुभेच्छा दिता आनी म्हजी दोन सोंपयता. थँक्यू धन्यवाद. देव बरें करूं मनोहर भिंगी बाब. हांगा आयज शिगमोत्सव चालू आसतना आमच्या मदीं एक बरो गोंयचो फामाद पेंटींग आर्टिस्ट आशिल्लो आनी सुंदर अशें पेंटींग ताणें हांगा केल्लें सगळ्यांनी पळोवंक सगळ्यांक घेवून लागले
सांगा सचिन रेवाडकर जो कॅनव्हास पेंटिंग करता आणि आम्ही पळयता आसतना त्याची पेंटिंग लाईव्ह पेंटिंग करता ज्या ज्या जाग्यार इव्हेंट चालू असताना तो थंय आपलं ती फ्रेम दवरता आणि तो पेंटिंग करता एक उत्कृष्ट आणि सुंदर चित्र ताणी काढला मोठ्यान ताका काढलो अशेंच ताचे कलेक देवाचा आशीर्वाद मेळचो आणि तो जगभर प्रसिद्ध व्हायचो थँक्यू सचिन बाब वर दवरता आणि आसा ओके बरें ओके तूं ताका मातशें वायट करून दिया पेंटिंग करता स्टेजीच्या धाकट्या सायडीन जो क्रावड आहा तेणी म्हाका दिसता आतां मुखाल्ल्या मेळान हाडूनच ठेवपाचें अशें ठरयल्लें हांव मागता पुलिसां खातीर की ही जी वाट आहा ती मातशी मोकळी करची आमचे जे व्हॉलंटियर आहा जे उदोवच्या बाबडे रस्त्यार काम करतात तेंची पावलां उदोवच्यान मारून मारून दमले आसतले पण काय नजो तुजें आपल्याक बरें जातलें हांवें मातशें हेजो क्रावड आहा फुडल्या सायडीन तांकां वाट मोकळी करून दियात तशेंच स्टेजीच्या उजवे सायडीन जो क्रावड रस्त्यार पावला रोमटामेळ जेन्ना भायर सरता तेन्ना एक काम करचो पडटा तुमी तांकां नाचपाक डिस्टर्ब करचें न्ही तांकां तुमकां आपली कला सादर करपाची म्हणून कृपा करून जो क्रावड स्टेजीच्या उजवे सायडीन आतां मातसो 2-3 पावलां फाटीं सरचो आमचे व्हॉलंटियर रावतात मातशें हे क्रावडाक मॅनेज करात मातशें रिक्वेस्ट करात तांकां आणि जो क्रावड उबो आसा तांकां बसपाक लाय जेणे करून फाटल्याय लोकांक दिसतलें फुडल्या सुवातेर येता रोमटामेळ नंबर 7 श्री मंडलेश्वर माडागुरू शिगमोत्सव वाजे शिरोडा हांव रिक्वेस्ट करता मातशें स्टेजीच्या जे दावे सायडीन लोक आहा मेळाक कशें म्हणून वाट प्लीज रिक्वेस्ट करता मातशें उठा सायडीन रोमटामेळा पोवचुनी मुखार तांकां ब्लॉक करपाचें ना माणकुली भुरग्यां तुमच्या मुखार ती आपली कला दाखोवन येयल्या लोकांक पळोवंक तांकां रोमटामेळाचो जो स्पर्धका तेणें आमकां हांगा पणस वाटले घरे कापे स्टेजीर आशिल्ले सगळे ताव मारतात थँक्यू व्हेरी मच स्टेजी मुखार जे कितें मशीन घेवन आहा थंय म्हाका दिसता इतल्या लोकांची गरज ना तुका खबर आहा मातशें काड तांकां सगळ्यांक काड मरे तांकां मातशें काड 2 मिनटां बाकीचें काड मरे जगेर कशें पळोवप परकर मातशें तुमकां काड तांकां शिरोडकर बडकर महिला हांवें मागीर एटॅक करून बोलला
तुमका व्हॉलंटियर आमचे व्हॉलंटियर जे फेटे मारून बसल्यात ते बरें दिसता. एक तर तुम्ही उठात सगळे आमचे व्हॉलंटियर्स उजवीसाठी असतात. व्हॉलंटियर्स उजवीसाठी जे असतात तांकां मातशी विनंती करता मातशे फाटल्यान होते मातशी तुमी रिक्वेस्ट करता तुम्ही व्हॉलंटियर्स फाटी फाटल्यान रावात. तुम्ही फाटल्यान रावात. तुम्ही मातशे साडी तरी येयात अशें येयात. मातशे फाटल्यान येयात प्लीज. मातशे फाटल्यान येयात.
स्टेजीचे कार्य साईडिंग रमतामेळ बाहेर सरकार आमच्या पोलिसांमध्ये जर ते जाण्यावर कोण बसलं तरी माझी व्यवस्था करतील आम्ही तो रिक्वेस्ट करत मंडळेश्वर म्हणाले मस्त तुमचं परीक्षा लागलं असं मस्त मला ठरवलं मंडळेश्वरात ओम श्री सद्गुरू देवती शिग्मोत्सव समिती आरडेकर समाज श्री शांतादुर्गा लक्ष्मी नरसिंह सुयोग शिग्मोत्सव मंडळ श्री काळींदे किसानी हातोडी किसानी कुडकडे काकोडा असे मुखार आणि मेळांची लावणा बसा हांव रिक्वेस्ट करता मंडळेश्वर म्हणाले तुमच्या परीक्षा जाल्ली आसा कृपा करून मातशें मुखार वयचें सगळ्या वॉलंटियरा लागीं मागता क्राउड मदीं तांकां मातसो कडेक घेवचो आमच्या पुलिसान उदळ पासून हांगा बरें सहकार्य केल्ल्या मातसो कास्तीक तुमकां हांव तुमचे कडेन मागता दामोद शिरोड आमच्या शिरोडकार भटकराच्या रोमटामेळान फाल्यां दामोद शिरोडकाराक भरपूर काम दवरलां रस्त्यार जे सगळें कागद पडला हें काम फाल्यां मोठें आसा जे शिरोडकर भटकराच्या रोमटामेळान दामोद शिरोडकरा खातीर दवरलेलें आसा मंडलेश्वर प्लीज तुमचे वाद थांबोवचे रिक्वेस्ट करता स्टेजीच्या डाव्या सायडीन ग्राउंड आसा मातसो वाट करत प्लीज रोमटामेळ बसून फुडल्या सुवातेर येता रोमटामेळ नंबर 5 जल्दी नोट करचे रोमटामेळ नंबर 5 हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडी हिंदवी स्वराज देववाडी शिगमोत्सव समिती दिवाडी असं स्पीकराच्या मुखार जे बसला कोण अशें उरता प्लीज
हो एकलोच पडतो असो जो तुम्ही डिस्टर्ब करता हांगा जजीस फाटल्यान बसलेले आहा तुम्ही उदोवच्यान रिक्वेस्ट करता ते हांगाच ब्लॉक करता मागीर तुमी आनी खंय दुसरो जागो पळया प्लीज उदोवच्यान तुमकां रिक्वेस्ट करीता एक स्पिकरा कडेन आहा न्हू फ्रंटनार हांगाच जजीसा मुखार जे प्रेझेंट करता थंयच तुमी ब्लॉक करता आता मेरेन शिगमोत्सव बरो तरेन चल्ला बेश्टेच काही तोपुसाव नाका प्रत्येकान हांवें वेवस्थीत रित्या प्रेझेंटेशन करपाक दिवप हें आमच्या ऑर्गनायझराचें काम आसा म्हणून तुमकां रिक्वेस्ट करता इंद्राणी स्वराज देववाडी
काही वेळा पहिले शिरोडकर भटकर येऊन गेले, आता बोरकर भटकर येतात. आगडेकर समाज बोरी रमटामेळ पथक रमटामेळ नंबर 10 आगडेकर समाज बोरी जजिसांनी नोंद घेवची आणि जे वाटेल कोणा त्यांच्या वाट करून घेवची.
सुंदर वादक असं मुलं त्याला हांव वॉलंटियर लागीं मागता की फुडलो जो पंगड आहा तांकां ताच्या मुखार हाडा त्यो दोनूय फुडें यो.
परीक्षा खातीर फाटल्यान भुरग्यांक अशें तुमी विरोधन निमणांत रिक्वेस्ट केला खंय मातसो फाटल्यान रावनाका म्हणटलो अशें कितें तरी अशें फाटल्यान जालां रिक्वेस्ट केला पहिल्या सुवातीचे तुमच्या मुखार येता रोमटामेळ नंबर 8 डोंगरी शिगमोत्सव समिती डोंगरी शिगमोत्सव समिती त्या ठिकाणी नोट करते
मिरवणूक घेतला तो म्हणजे गोष्टी समाज देवी श्रीदेवी नवदुर्गा मडकयकर तिचे रूप घेऊन आमच्या मुखार एक महिला उभी आसा. बरेच कलाकार आसा ते पयल्या देवीचे याद जाले. सगळ्यांनी ताळ्या मारतात कलाकारा खातीर. जोरदार ताळ्या मारतात.
सकल द्या प्लीज. स्टेजीचेर लोड येता मातशें रिक्वेस्ट करता तुमकां हे सगळ्या जगांच्या फाटल्यान भुरग्याक देव कृपेक लागून तुमी मातशें द्या. मातशें रिक्वेस्ट करता रागार घेनाका. दोनूय शिगमोत्सव समिती तुमचें मातशें वादन बंद करतले. हॅलो दोन्ही समिती जर 2 मिनिटात आपले वाद बंद करणार जाल्यार हांगा डिरेक्शन जातलें मार्क्स. आयच्या ह्या रोमटामेळ सर्तींतलो
वैद्य शिगमोत्सव मंडळ बऱ्यापैकी बाजून सादर केला. हा मागचा सर्किटले आणि त्या रंगाने स्टेजीच्या उजव्या सायडीला त्यांना माशा कधी झाला रमतामेळात परफॉर्म करपाक मेळूनी आणि तुमच्या फाटल्यान कोणा तांकां दिसून मातशें रिक्वेस्ट सांगे बाईकन सांगे मातशें तांचे वादन बंद करचें. फुडल्या सुवातेचेर आता रोमतामेळ नंबर 13 बाई सुयोग शिगमोत्सव मंडळ रोमतामेळ नंबर
रोमटामेळ नंबर 13 सुयोग शिगमोत्सव मंडळ.
शिगमोत्सव मंडळ अजय हेलमर एक बरं सगळ्यांना
लक्ष्मी नरसिंह साखर संस्था आयच्या स्पर्धेचं 16वा पदक तुमच्या श्री शांतादुर्गा लक्ष्मी नरसिंह संस्था सातवा शांतादुर्गा लक्ष्मी नरसिंह साखर संस्था मातशी तुम्ही पावला मातशी बेगीन घ्यायची लास्ट 1-4 मेळ उरल्या जे गॅप आहा ते मातशे भरून काडात मातशे मुखार बेगीन मातशे काही जे स्टेजीच्या उजव्या सायडीन लोक आहा कॅमेरा तुमकां मातशें रिक्वेस्ट करता तेंचे लायव्ह शूटिंग तांकां डिस्टर्ब जाता मातशें फाटी जाता तो फाटल्यान पयसा पळय कितलो पयसा बरी मातशें फाटी तेंचे टेलिकास्ट जावंक सारकें रोहन नाईक श्री शांतादुर्गा नरसिंह साखर संस्था या पंगडाचो इन्चार्ज कोण आहा तो मातसो पंगड फुडें हाडचो
स्टेजीकडे आमचे जज म्हणून सुसंगात तुम्ही वाढलेला कोणाचा मुद्दा आहे.
चालल्या कारणाने देखील रिक्वेस्ट करतो. आपण घराला आपल्याला जो आता खरं होतं परफॉर्मन्स करता आधी लावला असं रिक्वेस्ट करता तुमच्याकडे रंगीने नंबर 20 सोनेसाई जिल्ह्याचा नंबर मागचा गोळा जिल्हा साईडचे लोक बसणार त्यांना असं पाटलाने जावं असं पाहिजे खूप असं पाहिजे बहुत त्रास करते नाही
जयदिसांनी नोट करते रमतामेळ नंबर 20 श्री स्वरसाई शिग्मोत्सव मंडळ म्हापसा गोवा. या रमतामेळाच्या उपरांत रोखडेच आमी चित्र स्पर्धा स्टार्ट जातली. अरावंड 15 सुमार बरे आकर्षक असे चित्ररथ आयच्या या स्पर्धेमध्ये भाग घेतलेला आसा. वेळ व्हडलो आसा कारण आमी रोखडेच ही लायनअप लायल्या फुडें रोखडें पावतले चित्ररथ.